Start, Sister Perpetua. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाला बापा, मोगाला जेसू, मोगाला पवित्र आत्म्या, हांव तुका आर्गां दिता, दिन वाचता आनी वाकाणटा या आजच्या दिसा पासत. आर्गां दिता बापा, तुवें आमकां आख्खो दीस तुवें सांबाळल्या राखल्या पासत. आर्गां दिता बापा, तुवेंच आमकां तुज्या मोगान हांगा एकठांय केल्ल्या पासत. आर्गां तुका बापा, हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या भाव भयणां पासत. जेन्ना आमी तुजें उतर आयकता, पाळटा आनी वेव्हारांत घालता, तेन्ना बापा आमकां जायतें आमच्या जिवितांत बरेंपण मेळटा. तुजें उतर जावन आसा उजवाड आमच्या पावलाक, भलायकी आमचे कुडीक आनी शांती आमच्या आत्म्याक. सगळें बरेंपण तुज्या उतरांतल्यानूच आमकां फावो जाता बापा. जेन्ना आमी तुज्या उतराचे शिकवणे प्रमाणे चलना, तेन्ना आमी तुजे कडसून पयस वेता. तर आयजूय आमी जें कितें आमच्या भाव भयणांतल्या तोंडांतल्यान पवित्र आत्म्या वरवीं जें कितें आयकतलें तें बरे भाशेन आयकून नियाळ करून आनी आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा फावो कर. हांव हें मागणें करतां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. Amen. Amen. Jesu karga. Praise God. Jesu karga. Praise God, everybody. तेजो आर्गां. Brother join जातलो. तो येवपुसान आमी आमगे कितें टेस्टिमनी सांगया कितें शेअर करूं जाय कितें ब्रदरान पयलीं शिकयलो हांव उतर आमकां केश भाशेन दिसांनी दीस आमकां आदार दिता एक पवित्र जिवीत जियोंक तें शेअर करुया. सगळीं मातशें कितें कितें शेअर करुया आपल्यागे कितें आहा तें. शुअरली देवागे उतर जायत काम करीत आहा आमचे भितर. सो कितें दोन दोन उतरान आम शेअर करूं जाता. या म्हाका न्हू एक ब्रदरागे एक शेअरिंग उगड आसा येतालें. तेणें एक पडांक शिकयलोलें की वी आर द वॉचर्स फॉर आवर फॅमिली म्हणून तेणें लायक आमी स्पेशली लायक आमी उतर आयकोताय लायक दिसपोटे आमी ही सेशन्स आयकोन देवागे उतर आयकताय तेगे आवाज आयकताय आनी तेगे उतर पाळपा आम जायत ट्राय कोत्ताय. सो हें म्हाका तेगे उगडास येतालें की तेणें थोडे एक दोन म्हयने पयलीं केदां तेणें आमकां वी आर द वॉचर्स फॉर आवर फॅमिली म्हूण शिकयल्लें. प्रेज जीसस ब्रदर. जेजू ओके ही इज जॉइनिंग. जेजू कारगां ब्रदर. प्रेज गॉड. जेजू कारगां, जेजू कारगां. तुका न्ही टायम दिल ना जॉइन जाता स्टार्ट करपा उलोवपाचें. अशें आनी कितें वाय लायक दीस? नो I was just sharing brother की तुगे म्हाका एक शेअरिंग उगड आशिल्लें. तूं एक पाट आमकां शिकयल्लें 2-3 म्हयने पयलें की वी आर द वॉचर्स फॉर आवर फॅमिली म्हूण. Yes, yes. Yeah, so that no very often like जायत पाट कितें जाता की सिच्युएशन असो येता की म्हणजे लायक that in the natural first thing कितें जाता the fear comes like of course but now we don't let the fear take over and we don't let the fear control us but त्या टायमार मागीर म्हाका तें यू नो जायत पाट उगडास येता तुगे उतर की वी आर द वॉचर्स फॉर आवर फॅमिली. आमी जायन वी हॅव टू बी लायक द guards like the जे भाशेन security तुम्ही बरें example दिलोलें आनी that one word only stayed with me की how we have to be courageous bold for our family आनी Amen, boldness amen. थंयसून उतरांसो येता. Yeah, so often I'm reminded केन्ना मातशें शेकी देखून जात जाल्यार then I'm just reminded who are you like you are doing तुगे family लागोन you know you are the representative अशें like you know that responsibility येता. And all this boldness comes from the word. The Holy Spirit gives us the boldness. And जेदों situation येता, the Holy Spirit always shows up. Like तो आमकां उलयता आमगे situation प्रमाणे ती म्हणून न्हू लोगोस आनी द रेमा वर्ड पवित्र आत्मा आमगे सिच्युएशना प्रमाणे आमकां उलयता. So all these teachings come to my remembrance जेदों गरज आसत तेदोणा. So every seed जी आमगे काळ जावन पडटा जमनीचेर बर जमनीचेर ती it comes to our rescue, you know. So yeah, we are so grateful for every class, you know. Time येता उगडास पवित्र आत्मा कोत्ताच एक शेअरिंगाचे सडनली लायक उगडास येता हें सांगलोलें
And yeah, so praise God. I'm just so grateful to God. Thankful to God for, ते देवा उतरा ओडोक मेली म्हणून. There's still a long way to go, but yeah, God is good, and in every या circumstance, वॉचरा विशीं हांव तुमकां मुजीच गोवायकी दिता तुमकां मुजीच गोवायकी दिता. praise God. जाणय म्हजी माय भायर पडली 2013 2013. आता कितलीं वर्सां जालीं? 13 वर्सां जालीं. आनी हांव जाणा म्हजी माय सदांच आमचे पासत मागणी करताली. तिका एक सोय आहली ब्रेस्तारा दीस. आयज ब्रेस्तार, आयज बुधवार, फाल्यां एक सुमारान ब्रेस्तारा दीस ती आमचे पासत ती इन्फंट जिजसाचे नोवेना करताली. तुम्ही जाणा इन्फंट जिजस नोवेना जाणा सगळी कोण जाणो इन्फंट जिजस नोवेना? कोणी आयकला? होय. बरें. स्पेशली नाशिक भावयताय न्हू? होय होय. पूण इन्फंट नाशिक जिजस भावयताय. नोवेन जें आसा तें फकत उतराचेर आहा. इट्स ओनली बेस्ड ऑन द वर्ड. म्हणजे आमी जेन्ना आमी मागणी करता, आमी विचारता, इट्स ऑल बेस्ड ऑन स्क्रिप्चर. म्हणटच आमी जेन्ना घरा येताले आमी भायर आसतना गाल्फान आसतले हांव पुना आसतलो जेन्ना ब्रेस्तार आसतना ती म्हणटाली अरे बाबा ये वराक ये म्हजे बरोबर मागणी करपाक. म्हणटा हांव जाणो आसलो ती मागणी करताली म्हणून. आनी जेन्ना ती आमचे बरोबर बारेन येताली, आमचे बरोबर 3 म्हयने 4 म्हयने केन्ना रावताली, ब्रेस्तारा दीस सदांच ती ते मागणी करताली. आनी तें सोडून ती आतां दुसरें मागणी करताली. म्हणजे तिर्स करताली, मागीर नोवेना करताली, आमचे पासत मागणी करताली. आनी तिच्या मागण्या लागून आमकां भुरग्यांक, तिच्या भुरग्यांक म्हणजे म्हाका, म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक कसले त्रास जायनासले, कसलो दुमाळो येनासलो, सगळें बरें चलतालें. पूण 2013 जेन्ना म्हजी माय भायर पडली, आतां जो कोण मागणी करता तो आतां करिनासलो. वैकिना डॅडी म्हजो खूब वर्सां पयलीं 1992 भायर पडलो. पूण माय मागणी करताली म्हणून आतां मागणी करपाक बंद केलें. 1 वर्स जाले उपरांत 2014 म्हज्या जिवितांत दुमाळो कमेस जालो. खूब त्रास जाले. आनी त्या वेळार आमी इतले देवाच्या उतरान नासले. आमी उतर आयकतले म्हणजे आयकपाचें करपाचें. कित्याक म्हजे रिन्यूअल जाल्लें 2009 पूण 2014 जे 1 वर्सा उपरांत हो दुमाळो कमेस जालो, म्हाका त्या वेळार कांय सजमणी मेळोंक ना. कित्याक माय भायर पडलेली 1 वर्स सुमार जाल्लें. तेज्या उपरांत म्हज्या ऑफिसान हांव गव्हर्मेंटान काम करतालो बारेन. म्हजेर एक फॉल्स एक्युजेशन घातलें. खूब त्रास भोगूंक लागलो हांव. मागीर डिप्रेशनान गेलो. खूब जालें. आनी शेगीत भायर आयल्या उपरांत 3 वर्सांनी हांव भायर वतल्या उपरांत एक दीस जेन्ना हांव मागणी करतालो, देवान म्हाका दाखयलें, पवित्र आत्म्यान दाखयलें की म्हजी मामी मागणी करताली म्हणून. शी वॉज अ वॉचर फॉर अ फॅमिली. आमकां कांय जावंक ना. पूण जेन्ना तिणें मागणें बंद केलें, आतां आमी मागणी करताले 15 मिनटां 20 मिनटां. पूण अशें केन्ना अशें मागणें करूंक ना. भुरग्यां पासत मातशें थँक्यू फॉर आवर चिल्ड्रन अशें कितें मागणें. पूण खरेपणी आमी तें मागणें करूंक नासलें आमच्या भुरग्यां पासत. म्हणटच खूब वर्सां जालीं. आनी जेन्ना आमी आमच्या मागण्यांनी आमी एकदम लो जालीं. कित्याक आमचे मागणें कितें त्रास जाले देवाक मागपाचें. सायबा हें मातशें कितें बरोबर. थँक्यू जीजस बाय युअर वुंड्स आय एम हील्ड. थँक्यू जीजस यू प्रोवायड ऑल माय नीड्स. असले आमच्यो गरजो आसल्यो तेन्ना आमी मागणें करताले हांव. आनी कितें घडलें, आमी आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान आमी पडोवंक लागलीं. कित्याक आतां आमची भुरगीं आमच्या कडसून भायर वचोंक लागलीं. आतां ती म्हणजे शिकतालीं बरीं, पूण केन्ना तांकां त्रास जाताले. दे यूज्ड टू हॅव प्रॉब्लम्स, इमोशनल प्रॉब्लम्स. केन्ना तांच्या संबंदा वरवीं प्रॉब्लम जातालो. मागणी करिनासलीं आनी आमी मागणी करिनासले. आनी त्या वेळार पवित्र आत्म्यान म्हाका दाखयलें की जें आमचे बरोबर घडलें, म्हजे बरोबर घडलें, कित्याक आमी बंद करूंक लागलीं मागणें म्हणून, पवित्र आत्म्यान आमकां सांगलें. आनी त्या वेळार म्हजी मिसीस, म्हजी बायल आनी हांव आतां आमी आमच्या भुरग्यां पासत मागणी करूंक सुरवात केली. सुमार 3-4 वर्सां. खरेपणी 1 वर्स मागीर प्रेइंग इन टंग्स, रोरिंग, ग्रोनिंग. ताच्या उपरांत तांचे पासत मागणी करपाक, आमी आमचे पासत मागणी करपाक. आतां आमी आमच्या भुरग्यांचे वॉचर जावंक लागले. तुमी समजना कितें सांगता तें. वॉचर म्हणजे वॉचमॅनाक भाशेन तांचे पासत मागणी करूंक लागले. तांकां विचारूंक लागले बाबा तुमी मागणी करतात. मागीर आमी 4 वर्सां सुमार 4.5 वर्सां तेज्या उपरांत
सुमानाच्या सुमाना आमच्या भुरग्यां बरोबर झुमाचेर आमी मागणें कोमेस केलें आयताराच्या आयतारा चुकी नासतना म्हणजे आयताराचें शिवोर्तमान एक एकलो कोण शेअर करतलो समजा आयज म्हजो चान्स फुडल्या फुडल्या आयतारा दीस म्हजी मिसीस शीर करतली ताचे उपरांत म्हजी व्हडली चोली ताचे उपरांत दुसरी चोली ताचे उपरांत म्हजो चेडो आनी हे 5 सुमारान आमी एक आख्खो आमचो आमचो कुटुंब आतां शिवोर्तमान शेअर करतालीं आमी एकामेका पासून मागणी करतालीं आयताराची आनी आमी तांचे पासून मागणी करीत आसलीं आनी जेन्ना आमी कोमेस केलें करपाक आमी पडूंक लागलीं की तांचे त्रास कमी जावंक लागले तांचो संबंद देवाशी घट जालो ती आतां जे त्रास ती भोगतालीं इमोशनल आनी इमोशनल प्रॉब्लम्स आनी डिफिकल्टी कित्याक आतां आमचे कडेन ना ती एकली चोली हा अमेरिकाक एकली दुसरी UK हा चेडो हा बँगलोर कोण आमचे बरोबर ना पूण जे आमी मागणें करता आमी वॉचर कशे भाशेन मागणें करता ताचे बरोबर मागणें करता सुमानाच्या सुमाना ताचेर कितें जालें द इफेक्ट वॉज तांकां आतां तें इमोशनल सपोर्ट दॅट स्पिरिच्युअल सपोर्ट तांकां तो सपोर्ट मेळोंक लागलो कित्याक आमी ती जबाबदारी घेतली कित्याक आमी एज पेरंट्स आमी चुकलेले हांव हें पवित्र आत्म्यान म्हाका दाखयलें आनी देखून म्हज्या भाव भयणीनो हांवें जेन्ना तुमकां ती तो टेस्टिमनी दिली हांगा टेस्टिमनी जे हांव शिकयता तुमकां हांगा थियरी शिकयना जे म्हज्या जिवितांत घडलां जे हांवें देवाचो कितें म्हणटा तो देवाची महिमा पळयल्या हांवें म्हज्या जिवितांत देवान अजापां कशीं केल्यान ते आमच्या जिवितांत आमकां कशे भाशेन त्रासान भायर काडल्या जे हांव शिकलां तेंच हांव परगट करता हांव थियरी शिकोवपाचें आमी अशें करूंक जाय आनी तशें करूंक जाय हें न्ही तुमी आयकतात जाल्यार तुमी पळयतले हांव कितें सांगता तें म्हज्या जिवितांत घडलां हांवें पळयलां देवाची महिमा देवाचें बरेंपण पळयलां मागण्या वरवीं जें ताणें शिकयलां तेंच हांव शिकयता म्हणटच जेन्ना बाय तूं फ्लावी तूं म्हाका सांगता की हें तुज्या जिवितांत तुका पवित्र आत्म्यान मनान हाडलें कित्याक आमी जी एकामेकाक गोवायकी दिता की आमच्या जिवितांत कितें घडलां पळय आमकां जेन्ना कोण आतां आयज पळय आयज हांव न्यू क्रिएशन होम गेलो तिचो भुरग्यां कडेन हांव उलयलो मागीर कोण बरो नासलो तांच्या घरा गेलो मागणें केलें हें तें सदांचें चलता कोणाक कोण बरो ना मागणें केलें पूण हांव थंयसर मागणें करपाक हांव कमी वेता आतां तांकां सांगता तूं उतर शिकताय तूं उतर आयकोताय तूं शिकोवन आयकोताय तूं देवाच्या उतरान हाय तूं देवाचें उतर आयकूंक येताय आयकोंक जायना जाल्यार तूं व्हिडिओचेर आयकोताय आनी हांव ते प्रश्न जेन्ना विचारता वेच्या आदीं तेन्ना म्हाका कोडोन येता आतां पळय नो आसलो जाल्यार दुसरे भाशेन जे भाशेन ह्या आयतारा दीस कितें घडलें जालें हांव तुमकां सांगता हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही कालच्या बुधवारा दीस की एक गोरकारान ताची बायल ताका गॅसा वरवीं ताका हें जाल्लें थँक्सगिव्हिंग आयसीयून आहलो थँक्सगिव्हिंग प्रेयर आहलो न्हू तुमचो आहलो आयतारा दीस प्रे आहलो थँक्सगिव्हिंग सुमार प्रेयर 30-35 लोक घरा येयलो आनी हांवें कितें केलें तांकां एक देवाचें उतर शिकयलें नंबर्स 21 रिगार्डींग ग्राम्बलिंग एंड कंप्लेनिंग बाय चिल्ड्रन ऑफ इस्रायल आनी तेजे वरून कशे भाशेन ते सोरोप ताका चाबलें कशे भाशेन आमी देवाचें उतर आयकोंक जाय कशे भाशेन आमी तें उतर पाळूंक जाय कशे भाशेन आमी देवाक सदांच आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास दिवंक जाय कशे भाशेन आमी दिनवासनीचो लोक आसूंक जाय वी शूड बी पीपल ऑफ थँक्स गिवींग आमकां जाय जाल्यार आमच्यान हें सारकें ना तें सारकें ना ताणें हें केलां ताणें ही आमची संय जाल्या पूण जेन्ना आमी हें उलोवचें असो एक आमी देवाक आर्गां दिता बरें ओके देवान हांव तुका आर्गां दिता तुवें म्हाका घोटाय दिल्या हें कितें घडलां बरें म्हाका खंय घोटाय दिल्या कितें जाणवाय दिल्या हांव तेजे त्रास पयस करतलों तुज्या जाणवायेन हांव कोणाक कितें सांगतलों हें जेन्ना एटिट्यूड घेता आमी आतां सैतानाची पदवी आमचेर भायर वता म्हणटकीर ही शिकवण तांकां दिली ही शिकवण दिल्या उपरांत हांवें तांकां विचारलें थंयसर कोण हांगा आहा जीं कोण बरीं नात ओके थंयसर खूब फाटी ती सगळी प्रेयर ग्रुपाची प्रेयर मागण्याची कित्याक तो लोक थंयसर प्रेयर ग्रुपाचो साम प्रेयर ग्रुप म्हणटकीर तांकां हांवें विचारलें कोणाक तुमकां कसले त्रास आहा दोन 3 जाणांनी हात वयर केलो म्हाका म्हजी पाट दुखता आतां सुमार 4-5 वर्सां आनी कोण बायल आली म्हाका आर्थरायटीस आहा हांवें म्हणलें बाबा आनी कोण आहा म्हणून आनी कोण मातशी लजतात हांवें म्हणलें बरें लजतात जाल्यार बसात तुमी ही आतां दोगांक आपयलीं आनी थंयसर आतां सांगलें जेजून आमचे पासत कितें केलें तें फटाफट मागणें केलें आनी दोगांयचो प्रॉब्लम नाच जालो थंयचो लोक जो आसलो ते पळयतात
हें कितें हें कसलें हें मागणें करून पाट करून जाता कोणाची आर्थरायटीस जाता कोणाची पाटीन दूख इतली 4 वर्सांची अशी जाता आनी जेन्ना त्या लोकांनी अशें पडयलें आतां तांचो बावार्द काडलो आनी जाणें कितें घडलें म्हज्या भाव भयणीनो तुका जाणें कितें घडलें लोक म्हजे कडेन येवन उरला ब्रदर तूं आमच्या घरा येवंक शकताय आनी Yes. कोण प्रे ग्रुपाचो आसलो ब्रदर तूं आमच्या प्रे ग्रुपान येवंक शकताय पळय जेन्ना लोक फकत देवाचें उतर आयकता तेन्ना लोक येना जेन्ना लोक आयकता आनी तिचो तांकां मोहिमा दिसती पडटा तांकां अजापान दिसती पडटा तांकां म्हणटात आरे बाबा हो हो फकत शिकयना हो फकत प्रिचींग करना हो हो डेमॉन्स्ट्रेशन करता पवित्र आत्म्याचें आतां तांकां जाय थंयसर फकत तांकांच न्हय पूण तांच्या फॅमिली पासत तांच्या प्रे ग्रुपा पासत म्हणटच तेच भाशेन ज्या भाशेन आमी आतां मागणें करता आमी लोकांक शिकयता आमी आतां तें उतर परगट करता आमी एके भाशेन दुसऱ्या पासत मागणें करता कितें जाता when we are praying for one another आमी आमच्या फॅमिली पासत आमी वॉचर जाता कितें जाता आतां आमचो आमचो फॅमिलीचो लोक आमचो कुटुंबाचो लोक आमचो इग्रोजमातले लोकचो लोक देवाच्या उतरान मागण्या वरवीं आतां घोट जाता ते बिकम स्ट्रॉंग इन द वर्ड तांकां आतां देवाच्या उतराची आतां देवाच्या उतराचो मोग येता ना तर आमी फकत कितें त्रास जाले आमी आतां आमचें कमिटमेंट ना देवाच्या उतराक आमच्या देवाच्या उतराक कमिटमेंट ना बरे दिसात वायट दिसात बरे दीस आसूं वायट दीस आसूं देव आपल्या उतराक विश्वासी म्हणून आमी आतां तें उतर आयकोंक येता आमी तें उतर सांबाळून आमच्या काळजांत दवरता आमी आमच्या मनाची नडसणणी करता त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता आतां खरेपणी आमी एक भावार्थीचें जिवीत एक जैतिवंत जिवीत खरेपणी एक सासणीक जिवीत जिवंक आमी पावता देखून आमकां ही जबाबदारी हा आमी आमी पाय माय जाल्यार आमी आमकां भुरगीं आहा जाल्यार आमकां फामील आहा जाल्यार जायत आमकां भुरगीं ना जायत आमकां भुरगीं ना जायत कोणाचो घरकार भायर पडला कोणाची बायल भायर पडल्या आमी एकटी आहात भुरगीं व्हडलीं जाल्यात आतां आमकां कितें म्हणटा तें आमचो आमकां नातवां आसत पूण आमची जबाबदारी वचना आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या नातवां पासत आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या पाद्री पासत आमच्या मोटवासां पासत आमच्या प्रिचरां पासत एकामेका पासत मागणें करपाक ही जबाबदारी वचना कित्याक देवाच्या उतरान आमकां सांगलां की आमी एकामेका पासत मागणें करूंक जाय आयज हांव न्यू क्रिएशन होमान गेलो आनी त्या भुरग्यांक विचारूंक लागलो कितले जाण तुमी म्हजे पासत मागणें करतात हांव तुमकां सुमाराच्या सुमाराक 2-3 वरां शिकोवपाक येता कितले जाण तुमी मागणें करतात फकत दोगांनी हात वयर केले हांवें म्हणलें हांव तुमकां म्हणना तुमी म्हजे पासत मागणें करूंक जाय पूण जेन्ना हांव येता हांगा तुमकां उतर शिकयता हांव तुमकां बरे भाशेन तुमकां तें उतर सांगता तुमी अजापां पडयल्यात कितल्या जाणांक पेकोणी मेळ्ळ्या कितल्या जाणांच्या मनाची नडसणी जाल्या कितल्या जाणांक शांती मेळ्ळ्या तुमकां देवान बरें केलां म्हजे वरवीं देखून तुमी देवाक म्हजे पासत आर्गां दिवपाक गरजेचें यू शूड बी ग्रेटफूल टू गॉड फॉर मी होय की ना आमच्या पाद्री पासत आमच्या मोटव्यासां पासत कोण आमकां शिकयता तांचे पासत पूण आमी कितें करता आयकता अरे ताणें कितें शिकयलें म्हाका तें म्हज्या कानाक बरें लागोंक ना ताणें कितें शिकयलें तें म्हाका बरें लागोंक ना नाका हांव येवपाचो ना आमी अशें चिंतता पूण जेन्ना आमी त्या मनशाचेर आमची चोत्राय करना पूण देव कितें त्याच्या उतरां शिकोवंक सोदता तें आमी लिपटून घेता तें आमी दवरता आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता आमच्या मनाची नडसणणी करता फायदो कोणाक मेळटलो फायदो कोणाक मेळटलो हांव विचारता न्हू म्हज्या भाव भयणीनो फायदो कोणाक मेळटलो आमकांय मेळटलो आमकांय मेळटलो आनी तांकांय मेळटलो आमकां मेळटलो आमच्या कुटुंबाक मेळटलो आमच्या समूहाक मेळटलो आमचो बावाड वाडटलो देखून आमी तें परगट करपाक आमी दुसरे पासत मागणें करपाक आमी देवाक आर्गां दिवपाक आमी सदांच हें म्हणटा तें भावार्थान चलपाक एकदम गरजेचें कित्याक हांवें तुमकां सांगलां जेजू जेन्ना परतून येतलो तो विचारतलो ताका भावार्थ दिसती पडटलो काय जेजू जेन्ना परतून येतलो आनी ताचो परतून येवपाचो वेळ एकदम लागीं पावला तो येतकूच ताका भावार्थ आमच्या मदें दिसती पडटलो काय म्हणटच आमी आमकां हो प्रश्न विचारपाक गरजेच्यो सदांकाल जेन्ना आमी उठ्ठा आमी कितें उलयता आमी कितें कोत्ता आमी कसले थाराव घेता आमी कसलें डिसिजन घेता
आमी ते देवाच्या उतरा प्रमाणे घेता काय आमच्या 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 भावना प्रमाणे घेता. कोणें म्हाका कितें म्हणलें, म्हाका राग लागलो, हांव उलोवचें ना. कोणें म्हाका कितें म्हणलें, कोणें म्हाका बरें केलें, हांव ताचे बरें चड लाग करता. हांव कोणाचे लाग करिना, कोणाक हांव दुस्मान धरिना, कित्याक ताणें म्हाका कितें केलां तें. हांव सगल्यांचो मोग करता, तूं म्हाका बरें कर ओ ना कर, तुका स्वत सारपाक गरजेचें म्हाका. आनी हांवें तें स्वता प्रमाणे जियोवपाक म्हाका गरजेचें. हांवें तुमकां एका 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 डोंग्या भाशेन सांगलें, तुमी अशें करूंक जाय, तशें करूंक जाय, अशें करूंक जाय. हांव डोंगी जातां, कित्याक हांव जें उतर शिकयतां त्या उतराचो जबाबदार हांव पयलो जातां. आनी जेन्ना हांव तें उतर पाळटां आनी हांव जैतिवंत जिवीत जियेतां, हांव खरेपणी एक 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 भावार्थीचें जिवीत जिवन एक जैत हांव म्हज्या जिवितांत पळयतां. हें जैत आनी हें जी साक्षी हांवें दिवपाक जाय, ही म्हाका गरजेची दुसऱ्यांक, तांचो बाबार्थ वाडपाक, तांकां खरेपणी देवाच्या उतरांत रिगून दवरपाक. हें आमचें एका एकामेकाचें काम. होय की ना म्हज्या भाव भयणीनो? हांव विचारता तुमकां, ही आमची आमची जबाबदारी की ना? होय. होय, ही आमची जबाबदारी. ना जर आमी कितें प्रॉब्लेम जालो, ताणें मागणें केलें. जेन्ना प्रॉब्लेम जालो तेन्नाच आमी देवा कडेन वचपाचें. हें न्हय. आमी आमचो संबंद देवाशी सदां काल ताका आर्गां दिवपाक, ताच्या उतरा प्रमाणे चलपाक, दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक, आमीच खरेपणी एक जैतिवंत जिवीत जिवपाक. पळयात, हांव तुमकां एक सांगतां. जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो, ओके, आतां तो आतां थंयसर कोणाच्या घरार येता. म्हाका दिसता फारिझेव कितें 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 घडटा. आनी ते ताका कितें म्हणटात, ते फारिझेवा कडेन उलयता म्हणून तो म्हणटा, जेजू जेजू ताका सांगता, एका ओयजाक कोणाक बरो आहा ताका ओयजाची गरज की ना? कोण बरो ना तो ताका ओयजाची गरज. जो बरो आहा ताका ओयजाची गरज ना. जेजू ह्या पातक्या लागीं उलयतालो, या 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 काय म्हणटात ते 2 वसूलदारां कडेन उलयतालो. जी लोक शिनोन बायल आसली, ओ जी प्रॉस्टिट्यूट आसली, जी तांचे कडेन वचून तांकां भोगसणे दितालो. कित्याक? तांकां खरेपणी गरज आसली म्हणून. तांकां ओयजाची गरज आसली, तांकां देवाच्या उतराची गरज आसली, तांकां देवाच्या मोगाची गरज आसली. आमच्या जिवितांत, आमच्या फामिलीन, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या इग्रोज मातीन खूब लोक असो आहा ज्या लोकांक ओयजाची गरज आसा. कसल्या ओयजाची? फकत तांकां पीड आहा म्हणून त्या ओयजाची गरज न्ही. वय, त्या ओयजाची गरज आहा, पूण तांकां देवाच्या उतराची गरज आहा. देवाच्या उतराची गरज आहे. देवाच्या उतराची सजमणी, देवाच्या उतराची माहिती, ती माहिती मेळपाक गरजेची, ही तांकां गरज आसा. आनी आमी जी देवाचें उतर आयकता, आमी खरेपणी तें जैतिवंत जिविता, आमी त्या आमच्या जिवितांत ती महिमा पळयल्या. आमी फकत ती महिमा पळयल्या जाल्यार आमी बसल्या जाल्यार दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवंक ना, आमी जबाबदारी जाता. एक दीस आमकां देव जबाबदार करतलो, आमकां सांगतलो, तुवें कितें केलें? तुका हांवें उतर शिकयलें, तुका हांवें ह्यो म्हजी महिमा, म्हजी अजापां तुज्या जिवितांत केलीं, तुवें कितें केलें? बिश्तो बसलोय? बिश्टें आयकलें बुधवारा दीस? ओ दुसऱ्या दिसा तूं इगर्जेन गेलो, रितीराक गेलोय, फकत आयकलें आनी कांय करूंक ना? दुसऱ्यांक बरी खबर दिवंक ना? आमकां जबाबदार करतलो तो. तेन्ना आमी कितें म्हणटले? ना सायबा, हांव कामाक आसलीं, हांव थकलेलीं, हांव अशें जालें तशें जालें. हें तो आयकोंक तयार आसचो ना. देखून आमकां हेर एकल्याक एक जबाबदारी आहा. पयली जबाबदारी आमच्या ओतम्याची, की आमचो संबंद देवाशी घट करपाक पयलो गरजेचो. मागीर आमची जबाबदारी आहा आमच्या कुटुंबाक, आमच्या फामिलीक, आमच्या घरकाराक, आमच्या बायलेक, आमच्या भुरग्यांक. आनी तेच्या उपरांत आमकां एक जबाबदारी आहा इग्रोज मातेक, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या सोयऱ्यांक, आमच्या शेजाऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक. आनी जेन्ना आमी खरेपणी वॉचर जाता आमच्या फामिलीचे आनी आमच्या कुटुंबाचे, पळयात भाव भयणीनो, कशे भाशेन देवाचें राज ह्या संवसारांत फुडें येतलें. आमी कितें आतां आमचें आयज परिस्थिती कशी आहा? हांव रितीराक गेलां, हांव इगर्जेक गेलां, हांव मीस आयकलां, हांवें तेर्स केलां, बरें, बाकीचें पडो, बाकीचें तांचें पडो. तांकां आमकां कितें पडलां? ताणें कितें केलां म्हणून तांकां तें आतां फावो जालां, देव तांकां खास घालता. हें अशें आमी चिंतीत जाल्यार आमी खरेपणी क्रिस्तांव भाशेन चिंतिना.
ताणें ते कितले पातकी जावन कितले वायट आदारून आनी तांच्या जिवितांत दुमाडो त्रास येयल्या जाल्यार आमकां गरज थंयसर वचोन तांकां एक बरें उतर दिवंक, तांकां उतराची सजमणी दिवंक, तांकां त्रासांतले काडूंक जायत. वो लोक जो दोन वसूलदार आहात, हे पातकी आसात, हे वायट करतात, पूण तूं आतां थंयसर खालतो जावन तांच्या घरा गेलाय म्हणून सोड. लोक कितें म्हणटा तो, लोक म्हणटालो अरे हो प्रिचर, हो लोक बरे फामिलीचो त्यान तांच्या लोकार गेला. हे आमकां म्हणपाक खूब लोक आसतलो, पूण आमी त्या लोकांक थंयसर तांच्या उतरांचेर आमी लोक आमकां कितें म्हणटात तें आमी चिंतचे न्हय. आमी देव कितें सांगता, पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता, आमी आमची खोशेची वाट सोडून आमी ताजी खोशी करूंक आयज आमकां एकदम व्हडली गरज आसा. आमेन. आमेन. जेजू कारगां. आमेन. जेजू कारगां. Praise जेजू कारगां. म्हणटस आनी कोण हा गोवायकी दिवपाक? एनीबॉडी फॉर टेस्टिमनी? कित्याक जितली आमी टेस्टिमनी पळय, टेस्टिमनी म्हणजे कितें? आतां अशें जालें, कोण पिकोणी जाली अशें. टेस्टिमनी अशी जाय की आमी आतां कॉमेस केलां उतर पाडूंक, खूब त्रास जाता, खूब दुमाडो येयला, खूब आवड जाता, ही बी गोवायकी. कित्याक आमी आतां स्टार्ट केलां हें बरें जिवीत जियोवपाक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवपाक. आमी आतां थारा घेतला म्हणून सगळें बरें जावचें ना, दुमाळो येतलो, त्रास चड जातले, कित्याक सैतान आमचेर राड येतलो. पूण आमी त्या उतरान चिपकून रावत जाल्यार सैतान येतलो त्रास करपाक. पूण जेन्ना आमी आमच्या भावार्थान आमी घट जातले, सैतानाक आनी पदवी मेळची ना आमचे भितर कसले त्रास करपाक. आमच्यान ताका खोट मारून भायर धाडूंक जाता आनी आमच्या जिवितान आमी महिमा पळयता. वी विल सी द सुपर नॅचरल इन आवर लायफ. आमेन. Amen. जेजू कारगां. जेजू कारगां. जेजू कारगां. म्हणटच आनी कोण हा? कोणाक आनी टेस्टिमनी दिवपाक जाय? कोणें कितें ल्हान व्हड कितें जावं हा कोणाची टेस्टिमनी दिवपाक? एनीबॉडी वॉन्ट्स टू गिव टेस्टिमनी? थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. एक वस्त म्हाका जाणांनी म्हज्या देवाच्या संबंधा वरवीं म्हज्या संबंधा वरवीं देवाच्या संबंधान देवाचें उतर शिकोन, देवाचें उतर आयकोन, हें जें इतलीं वर्सां आतां देवाच्या उतरान शिकयता आनी म्हजो संबंद देवाशी घट जाला, एक वस्त म्हाका देवान म्हाका सांगल्या, म्हाका एक वस्त शिकयल्या, आनी ती वस्त म्हणल्यार कमिटमेंट. कमिटमेंट कितें म्हणटात आमचे भाशेन? कमिटमेंट. कमिटमेंट म्हणजे कितें? कोण जाणो कमिटमेंट म्हणजे कितें? तुमी सगळीं समजतात न्हू कमिटमेंट म्हणजे कितें तें? व्हॉट इज द मिनींग ऑफ कमिटमेंट? बाबणीनो, तुम्ही जाणो कमिटमेंट म्हणजे कितें? एनीबडी नोज व्हॉट इज कमिटमेंट? Meaning what, brother, but कोंकणी कितें मातशें कोण अशें. बरें, तुम्ही समजल्यात कितें कमिटमेंट, मागीर तुमच्यान फुडले पाटी म्हाका सांगूंक जाता. जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, जेन्ना कितें समर्पण, करेक्ट? समर्पण इज समर्पण, राईट? आमचो बाब आंतोनियो आमकां सांगता समर्पण. बरें, ते समर्पण सरेंडर न्हय? I thought समर्पण is surrender दिसलें. खात्री म्हणजे इज मोर ऑफ खात्री मीन्स Sure. शुअर, no, certain. कॉन्फिडन्स. Commitment. खात्री म्हणजे कॉन्फिडन्स, म्हाका एश्युरन्स आहा. पूण तुमी समजल्यात कमिटमेंट म्हणजे कितें? कमिटमेंट म्हणजे कितें? समजा एक पादवीकार आहा, तुका कमिटमेंट एक तुका उदाहरण दिता. एक पादवीकार आहा इगर्जेचो, आनी तो जाणो की ताका सदांकाल मीस करचें पडटा म्हणून सकाळीं 6:30 आयताराचें 2-3 मिसां करच्याक पडटा. पूण कितें जाता, जेन्ना तो आयतारा दीस उठ्ठा, ताची तकली जोड जाल्या, ताका मातसो कितें म्हणटा तो, मातसो ताका जोर येयला, ताचें आंग दुखता. आतां ताका कमिटमेंट आहा जाल्यार तो कितें करतलो? तो म्हणटलो म्हाका जोर येयला,
म्हजी तकली फोडटा कितेंय जावं हांव मरोंक ना म्हाका चलोंक जाता जाल्यार तो वचोन मीस कितें करतलो मीस सेलिब्रेट करतलो तो करतलो मीस कोणाक सांगचो ना कित्याक ताजें कमिटमेंट आपल्या लोकांक आसत हिज कमिटमेंट इज टू द पीपल म्हणजे जेन्ना हांव हें कमिटमेंट घेता की म्हज्या लोकांक हांवें तें मीस तांकां आयकोंक ती येतलीं म्हजे त्रास कितें आहा ते म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें म्हज्या जिवितांत कितें आडकोळ येता तें हांव सांगचो ना हांव कॅन्सल करचो ना तेच भाशेन म्हज्या भाव भयणीनो आमी जेन्ना कितें कमिटमेंट करता कमिटमेंट म्हणजे कितें समजा आमी आतां ही क्लास आमची आमची ही कोंकणी क्लास बुधवाराची फकत एकूच क्लास आसता की ना हांव विचारता तुमकां आमी सदांकाल कोंकणी क्लास करता ना सुमारान फकत एक पाटी करता पूण जेन्ना आमी एक कमिटमेंट करता की ह्या बुधवारा दीस हांव त्या क्लासीक येतलो हांव सदांच बुधवारा दीस तें उतर आयकतलो हांव तें उतर पाळटलो हांव तें उतर पाळून हांव म्हजी गोवायकी दितलो कित्याक आमी जेन्ना एकठांय जाता आनी आतां आमी सगळीं बरोबर तें आतां उतर आयकता आमची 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 कितें म्हणटात आमी साक्षी जाता आमची गोवायकी दिता कितें जाता आमी एकामेकाक एनकरेज करता वी आर नाव कमिंग टू द वर्ड एंड एनकरेज वी आर कमिटेड टू द वर्ड ना तर म्हणे आयज बुधवारीच येता आयज म्हाका कोणें पार्टीक आपयला आयज म्हजी तकली फोडटा आयज हांव कांसात जालां कामाचो आयज आयज म्हाका हें करूंक जाय तें करूंक जाय कमिटमेंट ना जाय तेन्ना येवपाचें जाय तेन्ना वचपाचें जाय तेन्ना करपाचें जेन्ना आमी असली एटिट्यूड घेता हांव तुमकां सांगता तुज्या जिवितांत केन्नाच बरें जावचें ना हांव तुमकां सांगता when there is no commitment to the word of God there is no commitment to Jesus हांव तुमकां सांगता हें बाकीचें आमी करता तें सगळें फकाण हें सगळें फकाण जाता आमच्या कित्याक देवाक जाय आमचें कमिटमेंट गॉड इज लुकिंग फॉर पीपल हू आर कमिटेड देवाचें उतर आमकां सांगता इन द सेकंड बुक ऑफ क्रॉनिकल्स God's eyes are going to and fro throughout the world to see a man who's committed to him. आयकतात तुमच्या भाव भयणीनो द आयज ऑफ द लॉर्ड म्हणजे देवाचे दोळे आख्या संवसाराचेर अश्यान तोशान घुंवतात म्हणजे तो हांगा ती पळयत आख्या संवसाराचेर ताका पळोवंक तिचो ताका पारखूंक ताका तिचो मेळूंक असली मनशां ज्या मनशांक कमिटमेंट आहा दोज हू आर कमिटेड दोज हू आर कमिटेड टू हिम आनी जेन्ना ताका असली मनीस मेवता ह्या लोकांक तो इतलो आशिर्वादान बोधता तांकां तो साक्षी कोत्ता तांकां तो उजार कोत्ता कित्याक हांचेर ताज्यान आपलो भरवंसो दवरूंक जाता ताजो भावार्थ दवरूंक जाता ताज्यान ही कॅन ट्रस्ट सच पीपल that these people no matter what the problem is they are committed to him. Hallelujah. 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 देखो तुमच्या भाव भयणीनो आमी जेन्ना एक वस्त आमी कमिट करता हांव नको तुमी कितलें देवाचें उतर आख्या सुमारान आयकना कितले प्रिचरा कडेन तुमी वता हांव इतली तुमची खबर नको हांव नको तुमी कितलें उतर आयकतात कितले प्रिचरा कडेन वता हांव नको पूण एक वस्त जाणो की बुधवाराच्या बुधवारा सुमारान एक पाटी हांगा तुमी देवाचें उतर आयकोपाक गरजेचें इट इज इम्पॉर्टंट जाय आमकां कितें इमर्जन्सी आयली कितें जालें आतां आमकां कामाक वचोंक जाय वो कितें तें देव जाणो की आमची अशी पूण जेन्ना आमकां कितेंच ना कसलेंच ना आमी तें त्या वेळार कमिट जावपाक आमी तो सगळें आमचो प्रोग्राम पयस दवरपाक वो आमकां कितें आहा तें आमी पयलें करून उडोवपाक आनी तेच्या उपरांत आमी आमचो बायबल घेवन एक नोटबूक घेवन एक पेन घेवन आमी सगळीं तयार जावन तें उतर आयकूंक 2 वरां 7 ते 9 पर्यंत ही 2 वरां जेजूक दिवपाक आमचें कमिटमेंट आमी करपाक गरजेचें वी आर सपोज टू बी कमिटेड आनी जेन्ना आमी हें कमिटमेंट करता म्हज्या भाव भयणीनो जाणा कितें घडटा गॉड इज सो प्लीज विथ यू तो पळयता तुजें काळीज तो पळयता तुजो मोग ताचे पासत नातर एक दीस बरें जालें आयल्यां मागीर कितें त्रास जाले मागीर धांवन देवा कडेन येयलीं युजलेस देव तुका देव पोसळकार जावना तुका देव तुजो पोसळकार न्हय गॉड इज नॉट अ शॉपकीपर वेन यू वॉन्ट हिम ही विल कम टू यू बाकीच्या वेळार कितें करतात तुमी
रेस्ट ऑफ द टाइम वॉट आर यू डुईंग? सगळें बरें चलता. मागीर जेन्ना त्रास जाता, हे दुमाळो येता, हे त्रास जाता, आतां आमी देवा विशीं चिंता. पूण जेन्ना आमकां एक कमिटमेंट आसता देवाक, हांव म्हणिना तुमी हांगा येतात वा येना, हे क्लासीची खबर पडना. आय एम टॉकिंग एनी कमिटमेंट इन लायफ. एक वस्त आमी कमिटमेंट करपाक, एक वस्त आमी दिसान, एका दिसान आमी एक वर मागणें करतले हांव. आमी सुमनान एक पाटी 2 पाटी उपास करतले हांव. आमी सुमनान रातीक आमी 12 ते 1 पर्यंत आमी सुमनान एक पाटी तरी मागणें करतले हांव. आमी आमच्या कुटुंबा पासत मागणें करतले हांव. आमी आमच्या मोटवाश्यां पासत, आमच्या पाद्री पासत, आमच्या प्रिचरां पासत, तांचे पासत मागणें करतले हांव. आमी कितें कसलें कमिटमेंट घेता हांव. आमी बरयता हांव, ही सोय करता हांव. ताणें देव कितें पळयता? देव आमचे काळीज पळयता की वी आर कमिटेड टू समथींग. आनी पळय तुजें जिवीत कशें जातलें. See how your life will be so beautiful. Your life will be blessed and you'll be a blessing to others. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, आनी Jesus. बाबडे आमी हांव खूब पाटी आयकता, हांव खूब पाटी हांवें पळयलां म्हज्या ऑनलायन क्लासीक. कोण पयलीं येतात क्लासीक, आपली गोवायकी दितात, आपलें प्रिचींग कितें आहा तें आयकतात, आनी मागीर आपलें कितें सांगपाचें आहा तें सांगलें, गेलीं नाच. कितें उलोवंक जाय आसलें तें उलयलें. पूण देव तांचे कडेन उलोवंक सोदतालो, देव तांकां कितें मेसेज दिवंक सोदतालो, पूण ती नाच. गेलीं ती आपल्या कामाक. The commitment is not there for 2 hours. Commitment is there for 15 minutes. Commitment is there for 1 hour. Commitment is there when the going is good. पण जेन्ना दुमाळो येता, आमी देवाक आनी जेजूक ताच्या उतरावर बी चिपकून रावपाक एकदम गरजेचें. आमेन. Amen. Amen. जेजूक आर्गां. पयलीं म्हाकाय जाता ब्रदर, जायते वर्स पयलें म्हणजे हुंय रितीर चलत जाल्यार 3rd डे हिलिंग आसत ते दीस वचपाचें. पयले 2 दीस वर्ड शेअरिंगा वचपा न्हय. बट नाव इट्स नॉट लायक दॅट. जेजूक आर्गां. जेजूक आर्गां. जेजूक Praise आर्गां. God. जेजूक आर्गां. जेजूक आर्गां. कोणाक कितें सांगूंक जाय, कोणाक कितें म्हणूंक जाय? एनीबडी वॉन्ट्स टू शेअर? पळय, आमी सदांच चिंता की आमची गोवायकी कितें, आमी कोणाचेर गेलीं, देवाचें उतर शिकयलें, कोणाक घारा गेलीं, कोणाक पिकोणी दिली, कोणाक उतर दिलें. पूण भाव भयणीनो, गोवायकी जावन आसा की कोण आतां उतर नको आसलो. तीं एका धर्मान बुडलेलीं, तांचें जिवीत अशेंच चलतालें. पूण आमी थिंयसर तांच्या घारा गेलीं, तांकां उतर शिकयलें, उतराची सोजमणी दिली. आतां ती फकत दर करिना, आतां तो समोन देवाशी घोट जाला. आतां ती उतर आयकतात, आतां ती उतरान रिगून रावतात, आतां त्या उतरा प्रमाणे चलतात. तांचें जिवीत बदलना. आनी जाणें म्हज्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां सांगतां, तांच्या जिवितान जें बरें जालां, तांच्या जिवितान जो आशिर्वाद आयला, तांच्या जिवितान जें बरेंपण येयलां, तुका लागून तुवें उतर शिकयलां म्हणून, तांच्या जिवितान जें तांकां आशिर्वाद येयला आनी बरेंपण जालां, ताचो इंट्रस्ट, ताका आमचे भाशेन हांवें तुमकां सांगलेलें कालचे फावटी, ताका कोलांतरा इज द वर्ड, रायट? Yes, brother. तें कोलांतरा तांच्या जिवितान येयलां, तें तुज्या जिवितान येतलें. आनी तूं समजतलें, हांवें तांच्या जिवितान बरें केलां म्हणून तीं येतलीं आनी म्हाका लाडू हाडटलीं, नेवऱ्यो हाडटलीं आनी दोदोल हाडटलीं. ना ना ना, तीं तुका दिनात जाल्यार त्यो तुका आनी दुसऱ्या जाग्या कडेन दितलो. Many times the blessings may not come from the place where you are sowing. It will come from some other place. Because Yes, brother. God is a Praise God. universal God. God Yes, is sir. not the God of only one local church or one local prayer group or one local ministry. He is a universal God. So if you don't you're the source of blessing for the person who blessed you, God will bless you from other sources. ऐकता? Praise God. Yes, Right, brother. brother. सारखें. Yes. Okay. सारखें. जेजू काय? ब्रदर देखूनच जायत पाट आमी डिसअपॉइंट जाता. हांवें तेच पासत कितू केलें, तेण म्हळ्यार केलें. बट इट्स नॉट लायक दॅट. इवन म्हाका एक रियलायज जालें की our source of blessing is some other same source आसा येवपाना whom you have blessed, not necessary. करेक्ट? Yeah. करेक्ट? पळय, देव आमच्या जिवितान आमकां दुडू घालचो ना आमच्या बँक अकाउंटीन. देव आमच्या जिवितान येवन आमकां एक सुकणें येतलें आनी आमकां दोदोल हाडटलो आनी आमकां फ्रुतां हाडटलो आनी जेवण हाडटलो. ना ना ना.
तो सदांच आमकां आशीर्वाद घालता लोकां वरवीं. He blesses us through people, but it may not necessarily mean that you are blessed by the people you minister to. God is a universal God. He'll bless you through people whom you will you may not even know. तू नोकोय खंयचे वाचन तुका बेसांव येतली म्हणून. जाणे म्हज्या भाव भयणी, हांव तुमकां खरें सांगता, आतां हांवें म्हणलां म्हणून जाणे आमी मिनिस्ट्री काम करता. आमी मिनिस्ट्री करता. आमकां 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 दुडू लागता टिकेट हाडपाक. UK वेता आमी, मलेशिया वेता, केन्ना फिलिपीन वेता, केन्ना आमी US वेता. आमकां टिकेट लागता, विजा काडची पडटा, ताका खूब म्हारग पडटा, 1 लाख 1.5 लाख पडटा. जाणे खूब लोक जेन्ना आमकां ट्रॅव्हलिंग करूंक जाय, आमची घरां उक्ते करता, आमकां दे ब्लेस अस फायनान्शियली. They bless us financially to buy our tickets. They bless us financially. We get blessed by people whom we are not meeting every day. फकत आमी एक पाटी तांकां थिंचर गेलीं, थिंचर तांकां उतर शिकयलें, तांकां सोल्युशन मेळ्ळें. They bless us. They bless our ministry. There are people who bless our ministry even today. As I'm talking to you, there are people who bless us in our ministry. But we are not blessing them every day. तांकां फकत रिफ्लेक्शन मेळटा, कितें व्हिडिओ थिंचर तांकां युट्यूबाचेर व्हिडिओ आयकोंक मेळटा. पूण जें तांकां तें स्टार्ट मेळ्ळां, that start that they have got, the benefit that they have got, that benefit has made their lives change. तांचें जिवीत बदलना. And as a result, they tend to bless us. Bless us means not only financially, but they bless us through their prayers, they bless us through their resources, they bless us through opening their homes. They bless us. They bless us. Yes. आता आमी जेन्ना हांगा ह्या क्लासीन आमचो भाव डेरिक, तो हांगा ते क्लासीन आहा. आमी जेन्ना UK वता, तो आपलें घर उक्तें करता, तो गाडी घेवन आमकां खी पयस वता. He blesses us. He's here in this class. He's here. His family. I can give one example here. ती फकत पडना की म्हाका कितें मेळटलो. They are blessing. They've seen the blessings in their family. They've seen how their marriages has been blessed. They see how their children have been blessed. I think I'm going to ask Brother Derek to share. So Ogi Raula Zale, I've stirred him up to share. Come on, Bob Derek, open your mouth and start saying something, please. Ki hai baba tu kamache rayo gara hai tu. Kama hamo sanglo den brother already. Kamache ra. Okay. So he can't talk. So I'm trying to tell you. I'm telling you, these are people whom I have seen. Just one person in this conclave class. In my English class, there are many people who, when we travel UK, when we travel, US, they have blessed us. But you know what? Swadakal ami sumananche kode ami ulaina. We don't even meet them sometimes in 1 year. But these people's life has changed. These people's life has been blessed. These people's life has been totally, तांच्या जिवितान उतरा वरवीं, कित्याक आमी तांच्या घरार रावल्या. We have stayed in their homes. Sometimes some people have stayed in their house for 2-3 days. Sometimes somebody's house for 1 week. From there we did ministry. They opened their homes. They have made sacrifices. आपली बास सोडून आमकां दिल्या. Pop up Derek family. They got a one bedroom. They go and stay in some other room quietly, in some other cold place, and they give the room to us. They make sacrifices. So we have seen people, how they honor the person who comes to share the word with them. And you know what? They have been super blessed. Not in their marriages, not in their family, but in their jobs, in their relationship, in their families, in their health. Sogle वाटणी देवान तांकां आशीर्वादान बोल्ला. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, brother. बाबा तू कामाचेर आयो, तू उलोवंक शकताय 2 Oh, मिनिटां. ना 2 मिनटां उलयता ब्रदर कामाचेर. उलय बाबा, उलय. Come on. Good. Very good. ब्रदर चोय हांव आतां UK आहा म्हणल्यार आतां म्हाका 14 years जालीं हिंगा. पूण ही फॅमिली येयलेल्याक हांव आतां एकलोच काम करता. तें रुजाय जाणा तूं बाबाच्या हाडल्यान आसता म्हणून. पण स्टील आय एम ब्लेस ब्रदर. हांव नको पळय, हांव केन्नाच तेंकांय उणें कांय ना आनी म्हाकाय उणें कांय करूंक ना देवा. ऑलवेज ब्लेस. Praise हांवें God. पळय एकलो आख्खें घर घेवन रावप म्हणल्यार आनी एकलो बील हारीक करूंक खूब डिफिकल्ट. बट स्टील हांव कामाचेर लागून हांव केन्ना ते कडेन येयलेल्याक म्हाका ते ओवर टायम फोर्स करता, यो कोर म्हणून.
हांव न्हू हुंयच्यान तरी कोण तरी आपयता म्हाका हांव रिकवर जाता आख्खो मंथली बील सांजे आनी हेचे वयले. Praise God. Praise God. Praise God. जाणे म्हणजे बाब न्हू आमचो बाब डेरिक ताका एक ताजी बायल आहा ती काम करिना 2 चेडे आहात. One child is a special child. In fact, he's a slow learner, but he's fine. He's improved tremendously. But with one salary, not that he's earning a very big salary. He works in Harrods. But God has looked after him. देवान ताका त्या फॅमिलीक सांबाळून ताणें घर घेतला. He wanted to share it with somebody. Sometimes it's difficult to get somebody else. But look at the way the Lord has taken care of this family. Look at the way he's taken care of this family. आम्ही जानेवारीच्या म्हयन्यान आम्ही जेन्ना गेल्ली तो रावता in a place called कितें रावता रे बाबा where are you staying? Where is he staying now? Where is Derek staying? Derek is staying in Willesden. Willesden. Okay? तो Willesden रावता. आणि म्हाका एक मीटिंग आसली एका पाद्री बरोबर in where was that? In Reading. Reading 2 वरांची वाट. वो बाप डेरिक ताका हॉलिडे आसला म्हणून तो गाडी घेवन ऑल द वे ही ड्रोव 2 hours ऑन द हायवे. ताणें केन्ना हायवेचेर चलोवंक ना. येयलो आनी तो आमकां त्या मिटिंगेक ताणें व्हेलीन. मिटिंगेक व्हेल्या उपरांत ताणें पोत्तून आमकां ताच्या घरा व्हेलीन आनी थंयसर आमी देवाचें उतर शिकयलें. वी did the word of God there at his house. When you begin to have this commitment, when you have this commitment to God's word, you love the word of God, you love the person who has helped you to reach some level through the word of God, you become a blessing to that ministry. You become a blessing in the kingdom of God. You become a blessing. आणि म्हज्या बाबांनी I'm telling you, हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांवें म्हज्या जिवितांत पळयलां जो लोक देवाच्या उतरान देवान तांचें जिवीत बदलना. Not the preacher, तुम प्रिचराक आनी म्हाका टायटल नाका, म्हाका क्रेडिट नाका. Credit also to Jesus. But we are only instruments. हांव तुमकां सांगता, जेन्ना देवान तांच्या जिवितांत कितें बरें हाडलां त्या उतरा वरवीं तांकां कितें असो फायदो मेळ्ळो, आशिर्वादान भरल्या, they have never forgotten God. They have never forgotten to be a blessing in his work, in his ministry, in the kingdom of God. They have never forgotten. देवाच्या राजान आमी खरेपणी आशिर्वादान भरल्या जाल्यार आमी देवाचें राज फुडें सरपाक, आमी देवाच्या राजान आमी हें बरें काम करपाक एकदम गरजेचें. We need to be a blessing in the kingdom of God. Amen. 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 जेजू कारगा. Yes. जेजू कारगा. आणि कोण कोणाक टेस्टिमनी दिवंक जाय, कोणाक जायत म्हज्या बाबांनी तुमच्या जिवितांत कितें तरी देवान बरें केलां आनी ताका लागून तुमी आतां दुसऱ्यांक आशिर्वाद दितात, दुसऱ्यांक देवाचें उतर शिकयतात, दुसऱ्यांक बरें केलां, दुसऱ्यांक पावतात. शेअर सम टेस्टिमनी. कित्याक आमी फकत उतर शिकता. म्हज्यान शिकोवन दिवंक जाता. सुमाराच्या म्हज्यान शिकोवन दिवंक जाता. पूण जेन्ना आमी आमची गोवायकी दिता, जायत आमच्या जिवितांत अजून कांय घडोंक ना, मिलाक घडोंक ना, पूण आमी झुजता. वी आर स्टील फायटिंग. अजून पासून ते म्हाका तो आशिर्वाद मेळोंक ना, अजून पासून ते सोल्युशन मेळोंक ना. आय एम वर्क इन प्रोग्रेस. पूण अजून पासून हांव झुजता. आनी जेन्ना हांव झुजता आनी हांव म्हजी गोवायकी दिता, देव पळयता की वो म्हणटा हांव झुजता, अजून पासून पडोंक ना, जवा भाशेन हांव तें काम जेजूक पळोवन आहा. जाणें कितें घडटा, जें तुजें फुडें वचपाचें आसलें तें आतां तुजें दीस कमी जाता, तुका देव आशिर्वादान भरता. कित्याक तूं येयलाय लॉस दवरिनासतना आनी तूं साक्षी जालाय, देवाक महिमा दिल्याय, तुवें तुजी गोवायकी दिल्याय आनी सगल्यांक सांगलाय की तूं वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून अजून पासून जावंक ना म्हणून, पूण तूं देवाच्या उतरान चिपकून रावलाय म्हणून तुजी मिलाक बेगीन पावता. आमेन. Amen. आमेन. Amen. आयकतात म्हज्या भाव भयणीनो, आमी फकत येता आयकोपाक, आमी आयकोता बेता, पूण आमकां भिरांत दिसता, आमकां लॉस दिसता आमचें तोंड उक्तें करपाक. त्या दिसा जेजूक लॉस दिसतली. त्या दिसा जेजूकय लॉस दिसतली. तो सांगता, समजा कोण आनी सोबे माझा लोकां फुडें ताका
मुजे विशीं उलोवपाक हांवें तांच्या जिवितांत कितें बरें केलां तें दुसऱ्यांक सांगपाक ताका लॉस दिसता जाल्यार म्हाकाय म्हज्या बापाच्या फुड्यान तांची लॉस दिसतली. पूण जेन्ना लोक लॉस धरिनासता म्हणटा म्हाका लॉस कितें म्हणटात लोकांक म्हणुनी तांकां कितें ते चिंतात तांकां चिंतुनी हांव म्हज्या देवाक महिमा दितलो कित्याक म्हज्या देवान म्हज्या जिवितांत कितें बरें केलां तें हांव सोडचो ना. हांव सांगतलों. हांव लॉस धरिसतना सांगतलों. तेन्ना पळय तुका देव कशे भाशेन आशिर्वादान बदता. कित्याक जाणें म्हज्या भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता आमकां खूब जाणांक भिरांत आसता लोक कितें म्हणटलो आमकां लॉस दिसता आमी केन्ना उलोवंक ना आमी तोंड उक्तें करूंक ना. आमची सगळी लॉस आमची भिरांत ती सगळी जोनाच्या भायर मारया आनी देवाक आमी फकत महिमा दिया. कित्याक आमी जेन्ना तोंड उक्तें करता आमी कितें सांगता आमी महिमा फकत जेजूक दिवया. ताकाच दिवया. ताका महिमा फावो. ताका मान फावो. तो आमचो सर्वंटार. तो आमचो देव. ताका महिमा दिवया. हांवें कितें केलें हांवें मागणें केलें हांवें तें उलयलें हांवें हें केलें तें हांवें तें सोड. ताणें कितें केलें तें सांगात. ताका महिमा दियात. आहा कोण? आहा कोण? Anybody is there who wants to give testimony? Work in progress? Anything in our life? आमच्या जिवितांत कितें बरें घडलां? टेप रेकॉर्डरा भाशेन हांव सदांच विचारता ह्या बुधवारा क्लासीक कोणाची टेस्टिमनी आहा कोण कितें गोवायकी दिवंक सोदता कितें तुज्या जिवितांत देवान कॉमेस केलां आजून पासून काबार जावना पूण कॉमेस केलां आतां ह्या वेळार खूब त्रास जाता खूब झूज भोगचें पडटा पूण हांव तें चिपकून रावलो उतराक कोण असली गोवायकी दिवंक सोदता एनीबॉडी वॉन्ट्स टू गिव अ टेस्टिमनी लायक दीस हालेलुया हालेलुया बाय फ्लावी तुवें सगळ्यांक सांगलें हांव येवच्या आदीं सगळ्यांक हांव जेन्ना कॉमेंट्स करतलो उलोवपाक तुमी कांय म्हणनाकात मदल्यान कांय उलयनाकात कितें उलोवंक जाय हांव येवच्या आदीं उलयन काबार करून उडयात तो गेल्या उपरांत ताका शिकोवनी हांवें म्हणलां तुवें तांकां सांगल्या ना ब्रदर म्हणूंक नाय न्हू कित्याक सगळीं ओगी रावल्या बाय रेणुका बाय रेणुका म्हणलें बाय रेणुका नाच जाली आतां कोणाचें नांव काडीत जाल्यार ती धांवतली म्हाका दिसता आतां कोणाचें नांव करपाक भिरांत दिसता म्हाका आयली रेणुका आयली बाय रेणुका सुकूर बाबा कोण कोण आहा थंयसर इज इट रेणुका ओ सुकूर रेणुका रेणुका व्हेरी गुड सुकूर खंय गेला सुकूर गेलो गेलो बोटीर हय गेला व्हेरी गुड बरें तूं गोवायकी दी केन्ना गेला बोटीर तो वेनिसडे ह्या सुमानान गेला ओके व्हेरी गुड म्हणजे एक सुमान जालो हय पळय जेन्ना गोरकार आहलो बाय रेणुका ह्या कोंकणी क्लासीक येवन आहली ती आतां आपल्या हानिमुनार गेल्ली आतां गोरकार गेलो आतां रेणुकाक टायम मेवता हांगा येवपाक हालेलुया थँक्यू जीसस देव बरें करूं बाय रेणुका कितें तुजी गोवायकी दिवंक सोदताय कशे भाशेन आमचो बाब सुकूर गेलो कशे भाशेन कितें बरें देवान केलें कितें बरें जालां तुमच्या जिवितांत कितें गोवायकी दिवंक सोदताय तूं एनी टेस्टिमनी सगळें बरें करून जालें ब्रदर बरें करून गेलो सगळे फ्लायट बीन सगळें बरे भाशेन प्रेज जीसस जेजू कारगां प्रेज गॉड आनी कोण आहा आमच्या जिवितांत कितें कितें बरें घडलां सगळ्यांनी टेस्टिमनी दिली बाय फ्लावी सगळ्यांनी टेस्टिमनी दिल्या ना स्टार्ट जाल्लें ब्रदर ना दिवंक ना आतां दिवंक कोण ना. ब्रदर ना बस तुवें कोण दिवंक सोदता आमची बाय एलिजा हांगा आहा शी इज हियर टुडे बाय एलिजा आहा हांगा ती सदां टेस्टिमनी दिता बाय एलिजा वेर आर यू ना कोण ना क्लासीन ना सगळीं हाचेरूच आहा बाय एलिजा आर यू देर इन द क्लास तूं हाय क्लासीन हाय हांव नको कितलो लोक ह्या क्लासीन हा मल्टीटास्किंग करता हांव नको हालेलुया थँक्यू जीसस
बरें, कोण कोण टेस्टिमनी दिवंक सोदिना जाल्यार आमी शिकोण कॉमेस करया. ओके, शिकोण कॉमेस करया. brother. बरें, हांवें कालच्या बुधवारा दीस हांवें तुमकां कितें सांगलेलें, कोणाच्या मनान याद आहा, मीन्स हू नोज, हू रिमेंबर्स? No, brother, Luke 19:23 सन स्टार्ट केला ना ते वी आर ब्लेस्ड आणि आमी दुसऱ्यांक ब्लेस करपा जाय. हिशोब ते कोलांतराचे वय तें केल्या उपरांत हांवें मागीर तेजे उपरांत आनी कितें कॉमेस केल्लें, निमाणी शिकोवन केल्ली. हांवें म्हणलें फुडच्या बुधवारा दिसा हांव शिकयतलो म्हणून. कोण रिमेंबर करता? कोणाच्या मनान आहा? एनीवन रिमेंबर्स? हिब्रू 12:24 जेजूच्या रोगताक आबेलाच्या रोगत. ते ना पयली ना वीक ना ना आहले, ते प्रिवियस वीक. ते न्ही. ते हांवें पवित्र सांगलेलें की ह्या निमाण्या काळार आमी सगळ्यांनी एक पवित्र जिवीत जियोवपाक गरजेचें. समजलें तुमी? होय. कित्याक ह्या निमाण्या काळार लोक आतां कितें कशे भाशेन जियेतलो? एकदम पातकी जिवीत जियेतलो. People will live a very sinful life. It will be a life full of iniquities. म्हणटोच जेन्ना आमी भावार्थी आहा, आमी जेजूचे बाटलावदार, आमी जेजूचे सोत मानता, पूण आमच्या संवसारान आतां पातक वाडला जाल्यार, म्हणजे आमच्या जिवितान आतां आमी खिंचोनूय वचत जाल्यार, गार्मेंट ऑफिसान वचत जाल्यार, बाजारान वचत जाल्यार, ऑफिसान वचत जाल्यार, सोयऱ्यां मदें वचत जाल्यार, शेजाऱ्यां कडेन वचत जाल्यार, खिंचोनूय वचत जाल्यार थंयसर आमी लोक पातक कोत्ता ते आमी पळयता. म्हणजे कितें? पातक आतां ह्या निमाण्या काळार वाडलां. हें तुमकां दिसता वा ना? हांव विचारता तुमकां. ब्रदर वय वय की ना? ब्रदर वय दिसता. बायला वय सारकें. आमी जाणो की पळय, हांव तुमकां आनी एक वस्त सांगूंक सोदतां. खूब वर्सां पयलीं, म्हाका दिसता 50-60 वर्सां पयलीं, जेन्ना कोण काजार जातालो, कोणें आयकोंक ना अशें लोक सेपरेट जाता, डिवोर्स कोत्ता म्हणून. अशें आमी आयकल्लें? हांव विचारता तुमकां, आमी अशें आयकल्लें? ना ब्रदर, 1 in 1,000 1 in like a that. 1000 म्हणजे ही सोयी की लोक काजार जालो, सेपरेट जालो, डिवोर्स जालो, हें आमी केन्नाच आयकोंक नासलें. पूण आयज जेन्ना आमी आयकता की काजार जालीं, आतां तांचो डिवोर्स जालो, आमी म्हणटा डिवोर्स जालो. आतां आमी अहेंच म्हूण उलयता, वय की ना? कित्याक आतां आमी खूब फाटीं आयकता की खूब लोक काजार जाता, सेपरेट जाता, डिवोर्स जाता, दुसरें काजार कोत्ता. कित्याक आतां आमकां संवय जाल्या हें आमी आयकोपाक की आतां लोक आपल्या काजाराचो साक्रमेंट जो जोडला तो आतां तोडूंक तयार आहा. आनी देवाचें उतर म्हणटा, जें ताणें एक केलां, दोगांक एक केल्यान, आनी तें कोणाच्यान मोडूंक जायना, तें आमी विसरल्या. पूण आतां कितें घडटा तें आमी ताजेर चोत्रा. म्हणटा आतां कोण काजार बरो जाला, कोणाची 50 वर्सां जाल्यान, 60 वर्सां जाल्यान, कोणाची 30 वर्सां जाल्यान, म्हणटा ही तीच काजार बसल्या, म्हणजे तांकां ती अशे भाशेन चिंतात. पूण आमचें काजारी जिवीत, आमी एक फाटी काजार जाल्या, हो साक्रमेंट जोडलो, देवान आमकां एक केली, कसले त्रास आसूं, कसलो दुमाळो येवं, कसली वायट परिस्थिती येवं, आमी तें आमचें काजारी जिवीत आमी एक रावपाक मरो पर्यंत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी तेशे भशेन जियोवपाक एकदम गरजेचें. पूण आयज आमकां तें दिसना. आमी म्हणटच आतां हांवें तुमकां एकूच उदाहरण दिलां. खूब वाटेनी आमी जे भशेन फोटी मारता, आमकां कितें विकूंक जाय जाल्यार, समजा आमकां गाडी विकूंक जाय, वा आमकां कितें भेणें विकूंक जाय, वा आमकां कितें आमचें कितें मिस्कूट कोत्ता तें आमी कितें आमी म्हळ्यार खूब लोक हें आतां घरचें विकता. म्हणटा तें कितें विकता तें मसालो कितें म्हणटा तें आमी नुस्त्याक कितें घालता तें रेशे रेचाद मसालो. खूब लोक म्हणटा जाणे ब्रदर, हो आमी घरचो आमी ही आमची कितें म्हणटा ती
विनाक मसालो तयार. आमी बिश्टी विनाक काडूंक ना, हे भायले मेवता ते आमी घरचो विनाक, आमी झाडाचे काडल्या आनी आमी ते त्या मिसागिनी आमी रांदले, हे घरचें. तूं जाणय की तूं फटी मारताय म्हणून, तूं जाणय की तुवें ते घरचें यूज करूंक जाय म्हणून. पूण आतां आमकां संय जाल्या दुसऱ्यांक सांगपाक, जाणय ब्रादर सोड, ब्रादराक सोड तूं. आमी जेन्ना विकता तें, हें आमचें घरचें, आमची घरची विनाक, आमचें घरचें, आनी हें आमी करून आमी ते वस्तू विकता. आनी आमकां संय जाल्या ही फटी मारपाक, आमकां संय जाल्या फटी मारून हें विकपाक, आनी लोक तुका सत मानता. लोक तुका सत मानता. मागीर आमी म्हणटा आमी खंयच्या रेस्टॉरंटांत गेल्या जाल्यार आमचे कुडीन आमी हें करना, तें करना, आमचें सगळें एकदम ऑर्गेनीक फूड हें. पूण आमी तें सांगून लोक आयकता, बरें बरें आमी हाडटा. पूण आतां फटी मारून आमी विकता, फटी मारून आमचें सगळें चलता. ही आतां संय जाल्या लोकांक करपाक, टू स्पीक लायज अँड टू सेल. वय की ना? हांव विचारता तुमकां, वय की ना? होय हां, होय अशें ब्रदर. जाता. मागीर कोण म्हणटात ऑफिसान आहा, ओके, ऑफिसान आहा, आमी चोरी करपाक एकदम वायट. पूण आमी ऑफिसान वेता, आमच्या भुरग्यांचे पेपर हाडटा, फोटोकॉपी काडटा, प्रिंट आवट काडटा ऑफिसान, आमी ऑफिसाचो प्रिंटर यूज करता, ऑफिसाचो फोटोकॉपी मशीन करता, आनी आमकां कांयच पडना. हें आमी चोरी करता. आमी भायर वचोन ते फोटोकॉपी काडले, ताका दुडू दिले, पूण आमकां ते संय जाल्या आमच्या ऑफिसान आमकां फुकट मेवता म्हणून. दॅट इज रॉबिंग. पूण आमकां ती संय जाल्या. आमी समजना की आमी जें करता ऑफिसान, हें आतां हांव ऑफिसान करता, म्हाका हुकूम आहा, सगलो लोक करता, सगलो फोटोकॉपी काडटा, सगलो प्रिंट आवट करता, म्हज्यानूय करूंक जाता. म्हणटच आमी तें करता. आतां संय जाल्या की आमी पातक करता म्हणून आमकां केन्नाच अशें लागना. म्हणटच ह्या दिसांनी आमी चोतरायन पडत जाल्यार आमकां खूब पातकाची आतां वी हॅव बिकम इनडिफरंट टू सिन. तुम्ही समजा कितें होय सांगता म्हणजे होय वी हॅव होय बिकम ब्रदर. सो हार्ड हार्टेड टू सिन. तो फटी मारता, जाऊ दे, विकले मरे. अरे तो काजारी, तो आतां दुसरे बायले बरोबर धांवता, ती बायल अरे त्या दुसऱ्या दादल्या बरोबर धांवता. अरे कितें तूं खंयच्या टायमार आय रे? आतां हें सगळें चलता रे. तूं कितें आय रे आतां? ह्यो वस्तू आमी सांगता, आमकां अशें शॉक जायना, कित्याक आमी आतां हें पातक पळोवन आतां आमकां एक संय जाल्या. तुमी समजता हांव कितें सांगूंक सोदता तें? होय आयकता ब्रदर. होय तुमच्या बाबा ब्रदर. भयणीनो? पूण देवाचें उतर केन्नाच चेंज जावंक ना. देवाचें उतर केन्नाच बदलूंक ना. आमी बदलल्या, संवसार बदलला, देखून आमी खरेपणी भावार्थी जाल्यार, इफ यू आर ट्रू बिलिव्हर्स ऑफ द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, आमी खरेपणी जेजूचे सत मानता जाल्यार, आमी खरेपणी भावार्थी जाल्यार, आमकां फटी मारपाक, आमच्या आमचो काजाराचो संबंद जो आसा तो संबंद तोडिनासतना दुसऱ्या बरोबर संबंद दवरपाक, आमी फटी मारपाक, ओ आमी कोणाचें चोरपाक, ओ आमी कोणाक नागोवपाक, ओ आमी कोणाक दुमाडो हाडपाक, आमी कोणाक त्रास दिवपाक, हें एका क्रिस्तांवाचें काम न्हय. हें काम एका भावार्थीचें काम न्हय. हें फटींग लोकांचें काम. म्हणटच म्हज्यान इगोर्जेक वसोंक जाता, म्हज्यान देवाचें उतर आयकोंक जाता, म्हज्यान मागणें करूंक जाता, सगळें करूंक जाता. पूण जेन्ना मागणें जालें, मीस जालें, देवाचें उतर आयकलें, हांव कशे भाशेन जियेतां? हाऊ डू आय लिव्ह माय लायफ डिस्पायट ऑल द इनिक्विटीज, डिस्पायट ऑल द sin that is around me? आनी हे जे वस्तू जाल्यार ह्या संवसारान घडटात आनी हांव ह्या संवसारांत आतां जियेतां, हाचो इफेक्ट, हाचो इन्फ्लुएन्स, हाचो इफेक्ट म्हज्या जिविताचेर कसो पडटा? What is the effect, or what are the consequences of iniquities that are happening in the lives of people around me, and how they are affecting my life? तुम्ही समजल्यात म्हजो प्रश्न तुम्ही समजल्यात? कित्याक आमी ह्या निमाण्या काळार आसा. वी आर लिव्हिंग इन द लास्ट डेज. वी आर लिव्हिंग very close to the Lord's return.
म्हणटा आमी सगळ्यां देवाचें उतर आयकोंक आयलां, हांव देवाचें उतर कोत्ता, हांव दुसऱ्यांचेर मागणें कोत्ता, हांव दुसऱ्यांक उतर शिकयता, हांव दुसऱ्यांचेर मागणें करून तांकां पेकोवणी दिता, हांव उतर परगट कोत्ता. हें सगळें बरें आहा, हें सगळें बरें आहा. झूम क्लास कोत्ता, युट्यूबाचेर वेता, हांव इगर्जेन वेता, हांव उतर शिकयता, लोकांच्या घरा वेता, तिचो देवाची महिमा पळयता, हें सगळें बरें. पूण जेन्ना तूं ह्या संवसारांत जियेताय, you are living in this world, and the effect of all the sin that is around you, how much it has made your hard heart, कितलें तुजें काळीज घट जालां हें सगळें पळोवन, तूं हें जें पळयताय म्हणून तूं आतां हाचेर कितें कोत्ताय? what is your contribution to this world that is living in sin, in iniquity? How are you dealing with this situation? What is your effect? तुजो उजवाड कशे भाशेन ह्या संवसाराचेर जो काळोखान आसा फांकता. आयकता तुमच्या भाव भयणीनो? सगळीं आयकता हांव कितें सांगता तें? Is everyone with me right now? Yes. What is your contribution? What is the effect that you have? What is the influence that you have? ह्या संवसाराचेर जेन्ना हो संवसार ह्या निमाण्या काळार पातकान बुडला. जायत आमी जी ह्या क्लासीक वेळार येयल्या, जो कोण युट्यूबाचेर आयकता, आमकांच एक प्रश्न विचारया. जायत आमच्या संवसारान, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या फॅमिलीन, आमच्या सोयऱ्यां मदें, आमच्या जाग्यार जे आमी रावता, आमी ऑफिसान वेता, थंयसर जायत लोक पातकी आहात. आनी जायत ह्या पातक्याक लागून आमी पातकी भाशेन जियेता. We also have followed the same example. तो लोक कोत्ता, तीं कोत्ता, आमी कोत्ता, सगळे लोक कोत्ता. पूण जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, सगळो लोक कोत्ता म्हणून आमच्यान हो जबाब देवाक दिवंक जायना. तो लोक जे कोत्ता, तो लोक जो पातकी जिवीत जियेता, तांकां देवा वजीर जबाब दिवचो पडटलो. आनी तेच भाशेन तुका आनी म्हाका आमच्या पातकांक लागून आमकां जबाब दिवचो पडटलो. आमकां देवाच्या उतराची सजमणी मेळ्ळ्या, सत कितें तें आमी आयकलां, आमी कशे भाशेन जियोंक जाय तें आमकां कोडीत केलां देवान, पवित्र आत्म्यान कोडीत केलां, आमी शिकोवन आयकल्या. हें सगळें आयकोन हाचेर आमच्या जिवितांत कसलो बदलाव जाला. What has been the change that has occurred in my life, and what is the effect of that change that I am having in a world that is full of iniquity and sin? समजल्यात तुम्ही? जाणे म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां एके भाशेन डिसिप्लीन ना जाल्यार, आमच्या आत्म्यान, आमच्या मनान, आमचे कुडीन एक डिसिप्लीन ना जाल्यार, आनी आमी ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे जियेता जाल्यार, आमी जे संवसारान आमकां दिश्टी पडटा, फकत आमी ताजेर आमचे दोळे दवरले जाल्यार, आनी आमी आतां ह्या संवसाराचे वस्तूचेर आमी चोत्राय धरिनासतना आमी देवाच्या उतराक पळयता जाल्यार, आनी आमी ह्या आत्मीक संवसारान पळयता जाल्यार, आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी आमी बुडटले. जाणा हांव तुमकां एक वस्त सांगूंक सोदतां. दूख भोगता म्हाका, चड करून आमच्या ल्हान भुरग्यां पासत. आमी जेन्ना ल्हान आसलीं, आमचे कडेन फेसबूक नासलो, आमचे कडेन युट्यूब नासलो, आमचे कडेन सोशल मिडिया नासली, आमचे कडेन मोबायल फोन नासलो. आनी जेन्ना हांव भायर वेतां, जेन्ना हांव गाडी चलयतां, हें हांवें केन्नाच पडूंक नासलें. पूण आतां हांव पळयतां, केन्ना हांव गाडयेन चलयतां, स्कुटराचेर वो फोर व्हिलरचेर हांव चलोवंक वयतां, केन्ना शिकोवपाक, हांव इगर्जेक वेतां, वा बाजारान वेतां. म्हाका खूब दूख भोगता. कोण स्कुटर चलयता एका हातान, आनी एका हातान ताच्या हातान कितें आहा? मोबायल आहा. म्हाका भिरांत, म्हजी भिरांत ना, म्हाका तांची भिरांत आहा. कित्याक हो लोक जो फोनाचेर उलयता, समजा वाटेर येयलो, फाट करून येयलो, हांवें ताका मारली, ताका म्हजी गाडी लागली, कोण पळोवचो ना कोणाची मिस्टेक ती, हांवें ताका मारला म्हणून
हांव त्रासान पडटलो, लोक येतलो मारतलो, सगळें फोडटलो, कित्याक हांवें ताका उडयला म्हणून. आतां इतली सोयी जाल्या की लोकांक आपलो फोन घेवन न्हिदपाक पडटा. तो फोन नासत जाल्यार तांकां डिप्रेशन जातलें. आमच्या ल्हान भुरग्यांक 2 वर्सांची 3 वर्सांची पाय माय थकला म्हणून तांकां मोबायल दिता. ती मोबायल पळयतात. आतां 2, 3, 4 वर्सां. अरे 2, 3, 4 वर्सांच्या भुरग्यांक आमच्यान मोबायल दिवंक जाता? तुम्ही जाणा ते मोबायल फोनाचेर कितले रेज, दॅट इज दोज हार्मफुल रेज, ताचो बेजो फ्राय जाता. Their brains are being fried with those harmful rays. हांव जाता हो मोबायल फोन, हांवें कितें केलां आतां तुमकां सांगता, हे फोन पयस दवरपाक. हांवें हो फोन घेतला आनी हांवें चिप काडलां आनी हांवें हो पयलो फोन जो आसलो न्ही, तो पयलो मेळटलो स्मार्टफोन येवच्या आदीं फकत कॉल करपाक, तो हांवें फोन हाडला 1000 रुपया सुमार 1 म्हयनो पयलीं हांवें फोन हाडला. हांव न्हू हय हांगा आहा. तुमी पळयतात हो फोन पळयला तुमी? ब्रदर तुमी पळयला हो फोन? होय ह्या फोनाचेर फकत फोन करूंक जाता, कित्याक हो स्मार्टफोन सदां मेसेज धाडटा युट्यूबाचेर, युट्यूब मेसेज, कितें फेसबूक, कितें व्हॉट्सॅपाचेर, आनी तें डिस्टर्ब जाता पळोवपाक, कित्याक कोण तरी धाडटा. हाचेर सगळीं कामां चलतात. आनी मागीर दिसान 2 पाटी हांव फोनाचेर वेतां. सकाळीं 1 पाटी मेसेज धाडपाक, मागीर दनपारां आनी मागीर रातचो. पूण ह्या फोनाचेर सगळीं कामां जाता. कॉल फॉर्वर्ड केला हाचेर. कित्याक जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या फोनाचेर आतां कितले वायट वस्तू चलतात, कितले टायम पिड्यार जाता, कितले टेम्पटेशन जाता, कितली ताळणी येता. हांव थंयसर वेतां कोणाचो फोन पळोवपाक आनी थंयसर कोणाची मेसेज पॉपअप जाता, कोणें व्हिडिओ धाडला, कोणें हांगा कितें एजिटेशन चलता, थंयसर कितें एजिटेशन चलता, थंयसर कितें चलता, तांचें कितें, तो कितें म्हणटा, तो कितें सांगता, हें सगळें पॉपअप जाता. देखून हांवें म्हणलें हो फोन घेवपाचो आनी पयस दवरपाचो आनी आमी आतां देवाच्या उतरान रावपाक. म्हणटच हांव जेन्ना पळयतां की पातक वाडलां, खूब वस्तू चलतात, हांवें म्हज्या जिवितान एक डिसिप्लीन करपाक, आत्म्यान डिसिप्लीन करपाक, ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलच्या स्वतेक त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे देव कितें सांगता त्या आत्मीक संवसारान पळोवपाक गरजेचें. कित्याक ह्या आमच्या जिवितान ह्या वेळार कितें घडटा तें सगळें आमच्या जिवितान त्रास हाडटा. आनी कितें जाता जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, आमचो मोग जेजूक आमचो मोग जेजूक कमी जायत वेता. Our love for Christ is now compromised. तुम्ही समजतात, आमी ह्या काळार जेजूचो इतलो मोग करपाक, वी शूड लव जीसस. जेजूचो मोग करपाक म्हणजे कितें? ताका वचून बेज दिवपाक जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे चलोंक जाय. वी हॅव टू लिव्ह अकॉर्डिंग टू हिज वर्ड. आनी जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता तेन्ना आमी जेजूचो खरो मोग करता. जेजून आमकां सांगला जुवाचो 14:21 आनी 23 तर कितें म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करतात ती म्हणटात जाल्यार म्हजो मोग करतात, म्हजें उतर सांबाळात, म्हज्या मानमेंता प्रमाणे चलात. तुमी खरेपणी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्या उतरा प्रमाणे चलात. बिश्टी म्हजो मोग करता म्हणून सांगिनाकात, म्हज्या उतरा प्रमाणे चलात. पुढे हांव जेन्ना म्हज्या कुडी प्रमाणे चलता, म्हज्या भावना प्रमाणे चलता, एक पाटी जेन्ना कोणें म्हाका कितें म्हणलें, म्हाका राग येयलो, म्हाका हांवें कितें पळयलें, हांवें कितें दिसलें, हांवें कितें म्हणलें, हांव आतां म्हजे कुडी प्रमाणे आय लिव्ह बाय माय फ्लेश, आय यील्डेड टू माय फ्लेश, आय यील्डेड टू माय इमोशन्स, आय यील्डेड टू माय फिलिंग्स. त्या प्रमाणे जेन्ना हांव चलतां, म्हजो मोग म्हज्या देवाक, म्हजो मोग जेजूक कमी जायत वेता. इट बिकम्स वीकंड. तुम्ही समजता हांव कितें सांगूंक सोदता म्हज्या भाव भयणीनो? डू यू अंडरस्टँड? ह्या काळार आमचो मोग जेजूशी सामको जावंक जाय रेड हॉट. वी शूड बी रेड हॉट फॉर जीसस. वी शूड बी इन लव फॉर जीसस, डुईंग हिज वर्ड. पूण हे सगळ्यो वस्तू आमच्या जिवितान येता म्हणून फेसबूक, युट्यूब, स्मार्टफोन, हाणें कितें म्हणलें, ताणें कितें म्हणलें, हो न्यूज कितें आयलो, ताणें म्हाका कितें सांगलें, ताणें म्हाका कितें म्हणलें, ताणें म्हाका कितें दुखयलो, हे सगळ्यो वस्तू घेवन आतां म्हजो मोग म्हज्या देवाशी, म्हजो मोग म्हज्या जेजूशी कमी जायत वता. माय लव फॉर क्रायस्ट इज वीकंड.
म्हणजे आतां आमकां कितें करपाची गरज म्हज्या भाव भयणीनो, म्हाका कितें करपाची गरज? हांवें आतां ह्या संवसारांत ज्यो वस्तू जातात, हें जें पातक घडटा, ताचेर हांव कुड्डो रावपाक गरजेचो. आनी हांवें आतां म्हज्या डिसिप्लिना वरवीं, म्हज्या ओत्मीक डिसिप्लिना वरवीं हांवें आतां त्या उतरा प्रमाणे चलोन हांवें आतां म्हज्या जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक ह्या निमाण्या काळाक व्हडली गरज. So it is important for me to to be a doer of the word of God, to be blind to what is happening around me, and to overcome the wickedness, or to overcome all those temptations. म्हणजे जे ताळणी आता म्हज्या जिवितान, कित्याक हो म्हजो मोग म्हज्या जेजूशी कमी ना जावपाक. हांव तुमकां सांगतां, तूं कितलो देवाच्या उतरान रावलो, कितलें उतर आयकलें, कितल्या प्रिचरा कडेन गेलोय, कितलें मागणें केलें, पूण परतून तूं ह्या मोबायल फोना कडेन गेलोय, ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी तूं बुडलोय, संवसारान कितें घडटा, कितें जालां, कोण कितें म्हणटा, कोण कितें सांगता, कोण, हें सगळें तूं आयकशी जाल्यार तुजें मन ह्या वस्तूंचेर वेतलें. तांचेर कितें डिस्कशन चलता, आतां कितें घडटलें, हाचेर आतां आमचें चीन दिवन आमचो मोग आमच्या जेजूशी कमी जायत वेतलो. आनी देखून म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान आमी ह्यो वस्तू आमी पयस दवरपाक गरजेच्यो, ज्यो वस्तू आमचो मोग आमच्या जेजूक, आमचो मोग आमच्या पवित्र आत्म्याक, आमचो मोग आमच्या स्वर्गीच्या बापाक, आमचो मोग जो देवाच्या उतराक आसा, तो मोग कमी ना जावपाक. That means our love for God should not be affected. आनी आमी ज्यो वस्तू आमच्या जिवितान येयल्या, येवंक सोदतात, आमकां आळोवन दवरूंक सोदतात, आमी ह्यो वस्तू पयस दवरपाक एकदम गरजेच्यो. समजल्यात तुमी हांव कितें सांगूंक सोदता तें? बरें, आयज आमी पयलें उतर पळोवया. हांव इंट्रोडक्शन दितां, कित्याक आमी खरेंच लेट स्टार्ट केल्या, पूण हांव इंट्रोडक्शन दितां. लेट्स गो टू मातुवाचो 24वो विसवोर वोड 12. मातुवाचो 24वो विसवोर वोड 12 कॉमेस करया. आमी ह्या देवाच्या उतरान पळोवया कितें जेजू म्हणटा आनी कशे भाशेन आमच्यान ह्या उतरान कितें काडूंक जाता, म्हणजे एक्सट्रॅक्ट करूंक जाता, जें रेव्हेलेशन एक्सट्रॅक्ट करूंक जाता तें आमी पळोवया. मातुवाचो 24वो विसवोर वोड 12 वाचुया. आनी कायदो मोडणी वाडटा त्या मापान जायत्यांचो मोग शेलमोडो जातलो. जेजू कारगां, जेजू कारगां. जेजू कितें म्हणटा? जेजू कितें म्हणटा? बाबा, जेजू कितें म्हणटा? आनी कायदो मोडणी, कायदो मोडणी वाडटा त्या मापान जायत्यांचो मोग कितें? शेलमोडो जातलो. शेलमोडो जातलो. म्हणजे कितें? तुम्ही कितें म्हणटात? व्हॉट इज द मिनींग ऑफ दिस? कायदो मोडणी, कायदो मोडणी म्हणजे कितें? इंग्लिशीन हांवें तुमकां सांगलां, इट मिन्स इनिक्विटी, इट मिन्स सिन, पातक. पूण जाणा म्हज्या भाव भयणीनो, कायदो मोडणीचो अर्थ एकदम व्हड अर्थ, बिश्तो सोंपे अर्थ न्ही, बिश्टें कोणें पातक केलें, ना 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 ना. खूब ह्या संवसारांत खूब लोक पातक करता, वय की ना? हांवें तुमकां सांगलें ह्या निमाण्या काळार आमी सगळे कडेन पातक पडयता, वय की ना? पूण जेन्ना आमी कायदो मोडणी म्हूण आयकता, कायदो मोडणी म्हणजे कोण कायदो मोडणी करतलो? हू विल डू कायदो मोडणी? आमी ना. भावार्थी, आमी उतर आयकलां, आमी उतराची सोजमणी आमकां मेळ्ळ्या, आमी उतर आतां इतली आमकां शिकवण मेळ्ळ्या,
आणि शिकून मेळ्ळ्या उपरांत आमकां सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत आमी देवाच्या उतराचेर आड येयल्या तेन्ना ताका म्हणटात इनिक्विटी ताका म्हणटात कायदो मोडणी आयकतात तुमच्या भाव भयणीनो तुमी सजमल्यात होय ब्रदर. आता आणि कायदो मोडणी वाडटा त्या मापान जायत्यांचो मोग शेलमोडो जातलो म्हणजे कितें तूं ह्या वेळार एक बावार्थी हाय तुजें तारण जालां तूं खरेपणी एक बावार्थी जालाय तुका देवान पवित्र आत्मो दिला तुका उतराची सजमणी दिल्या पूण आतां कायद्या मोडणी वाटेन वचोन तुजो आतां मोग जेजूशी शेलमोडी जाला शेला has become cold. बरें हांव हो तुमकां हो स्क्रिप्चर थोडी सजमणी मेळपाक कित्याक आमचे भाशेन कायदो मोडणी आनी शेलमाडो आनी ही मातशी उतरां मातशी व्हडली हांव तुमकां खरेंच सांगता ही ह्या उतराची सजमणी दिवपाक म्हाका मातशें आगोट जाता कित्याक ही उतरां आमी सदांकाल आयकना कोण कितें म्हणटा अरे तूं एकदम शेलमोडी जालाय अरे तूं एकदम कायदो मोडणी ही उतरां आमी म्हणटा आमी म्हणना फकत इगोर्जेक वेचो देवाचें उतर आयकतात तेन्ना आमकां ही उतराची सजमणी मेळटा पूण आमी आतां इंग्लिशीन पळोवया लेट्स गो टू मॅथ्यू चॅप्टर 24 and verse number 12 in English तुमकां सजमणी दिता come on let's put it in English please Matthew chapter 24 verse number 12 बरें बाबणीनो राव म्हाका दिसता आमी हाचे पयलीं तांकां कमेंट्स करुया इंग्लिशीन कमेंट्स करुया आमी वोडपांच ना आमी सुरातीक तांकां कमेंट्स करुया लेट्स स्टार्ट विथ वर्स नंबर 1 right up to verse number 5 Matthew 24 chapter 1 Matthew 24 verse 1 to 5 वाचूया तुमकां सजमणी दिवंक सोदता let's read it in English please होय ब्रदर. let's read from 1 to 5 Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, "Do you not see all these things? Assuredly, I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Now, as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of age?" Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you, amen for many will come in his name, saying, I am the Christ, and will deceive many." ओके देव बरें करूं बाई फ्लावी म्हणटच आमी जेन्ना ही उतरां आयकता बरें आमचे भाशेन वाचुया हांवें इंग्लिशीन वाचलां आतां आमी आमचे भाशेन वाचुया आमी 1 to 5 आमचे भाशेन वाचुया सजमणी मेळटली हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां कितें इंट्रोडक्शन करूंक सोदतां लेट्स रीड फ्रॉम मॅथ्यू चॅप्टर 24 वोड 1 ते 5 पर्यंत वाचुया जेजू देव मंदिरांतलो भायर सरून वेतासतना देव मंदिराचे बांदावळीचेर लोक लायन म्हूण तांकां सांगूंक ताचे शीस लागीं सरले. ताणें जाप दिवन तांकां म्हणलें, "हें सगळें तुमी पळयतात न्हय? हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांगा निसंतोन जावन फातरार फातर उरचो ना." तो ओलिवेत दोंगरार बसून आसलो तेन्ना एकवडे येवन शिसांनी ताचे कडेन विचारलें, "हें केन्ना घडटलें तें? आनी तुज्या येण्याची आनी काळाच्या शेवटाची खुणा कोण ती आमकां सांग." आनी परती पाळून जेजून तांकां सांगलें,
तुमकां कोणें फोटोय ना जावंक चोत्रायेन रावात, कित्याक सोबार जाण म्हजें नांव घेवन आनी आपूण क्रिस्त म्हणून येतले आनी जायत्यांक फोटोयतले. जेजू कारगांव, जेजू जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. म्हणटोच जेजू तांकां कितें म्हणटा? जेजू कितें म्हणटा? चोत्रायेन रावात म्हणटा, की तुमकां कोणें फोटोय ना जांक. कितें? जेजू तांकां म्हणटा, तुमी येयल्यात म्हाका विचारपाक, जेन्ना हें सगळें शेवटाक येतलें, म्हणजे केन्ना संवसार काबार जातलो, केन्ना हें सगळें घडपाचें आहा. पूण जेजू तांकां कसलो जबाब दिता? 5वे वडीन तो म्हणटा, चोत्रायेन आयकात, कित्याक म्हाका नाका की तुमकां कोणें फोटयल्लो जावं. खूब लोक येतले हांव क्रिस्त म्हणून आनी खूब जाणांक फोटयतले. म्हणटोच म्हज्या भाव भयणीनो, आमी जे उतरां आमी जेन्ना वाचता आनी हाचेर नियाळ कोत्ता, मातवाचो 24वो विसवोर आमकां कितें सांगता? ह्या उतरांनी जेन्ना आमी वड 1 ते 5 पर्यंत वाचलें, आमकां कळोन येता की ह्या आख्या 24 वडीन 24 विसवोर 24 जेजू आमकां निमाण्या काळार कितें घडपाचें आहा, निमाण्या काळार कितें घडपाचें आहा आनी ह्या निमाण्या वरांनी आमच्या जिवितांत कितें घडपाचें आहा आनी संवसार काबार जावचे आदीं कितें आमच्या जिवितांत घडटलें, ताजे विशीं तो आमकां ह्या आख्या चॅप्टरान सांगूंक सोदता. तुमी समजल्यार कितें सांगूंक सोदता न्ही? जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, हें देव मंदीर तुमी पळयतात, हांगा एक फातर आसचो ना, सगळ्याचो धुमाडो जाता, सगळें पडटलें. आनी हें सगळें जें हांव तुमकां सांगता तें हें सगळें घडचे आदीं लोक तुमकां फोटोवपाक येतलो. देखून तुमी चोत्रायन, तुमी चतूर रावपाक, तुमी जागे रावपाक, की तुमकां कोणें फोटोय ना जावं. कित्याक खूब लोक म्हणटलो हांव क्रिस्त, कोण आतां उतर शिकयतलो, कोण इगोर्जेक येतलो, कोण रितीर कोत्तलो, कोण म्हणटलो हांव पाद्री, हांव हें हांव तें, हांव सांगता म्हणून तुमी आयकात. खूब लोक तुमकां फोटयतलो. आनी जेजू आतां 1 ते 5 वडीन आमकां जें आमी वाचलां तें, तातूंत आमकां सांगूंक सोदता की ह्या निमाण्या वरांनी, निमाण्या दिसांनी, निमाण्या म्हयन्यांनी आमी जे भावार्थी आहा, आमी जे जेजूचे पाटलादार म्हणटा, वी आर द डिसायपल्स, वी हू आर बिलिवर्स, आमच्या जिवितांत कितें जातलें, कितें आमकां धुमाडो आमकां पोवचो पडटलो, ह्या धुमाड्या विशीं तो आमकां सांगूंक सोदता. म्हणटच म्हज्या भाव भयणीनो, सगळें जें जेजून ह्या 24 वडीन बरयलां आनी आमी आमच्या जिवितांत पळयता, तें आमच्या फुडें आतां जेन्ना उक्तें जाता, आमकां आतां कळोन येता की आतां जेजूचो वेळ येवपाचो एकदम लागीं पावला. समजल्यार तुमी हांव कितें सांगूंक सोदता तें? आमकां मातवाचो हें शुअर्तमान कितलीं वर्सां पयलीं बरयल्यान? How many years ago has the Bible been written? कोण हा क्लासीन? कितलीं वर्सां जालीं हें पवित्र पुस्तक आमी हें बरयलेलें आसा? हॅलो, कोण हा हांगा क्लासीन? हांव तुमकां विचारता, आमचे कडेन 2000 पवित्र पुस्तक वर्सां आहा आदी न्ही? बरयलेलें ही न्हू? कितलीं वर्सां जालीं आतां बरयलेलें हें पवित्र पुस्तक? 2000 वर्सां पयलीं. 2000 वर्सां जालीं, वय की ना? वय. म्हणटच जेन्ना आमी आतां हें उतर आयकता, मातवाचो 24वा विसवोर, जें आमच्या जिवितांत ह्या वेळार घडटा, जें आमकां दिश्टी पडटा, आमी युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर, आमकां वॉट्सॅपाचेर,
इंस्टाग्रामाचेर सोशल मिडियाचेर जे सगळें जे घडटा आमकां दिश्टी पडटा आमी आयकता ही जी खबर आमकां मेळटा त्या खबरे वरवीं आमकां कळोन येता की जें जेजून आमकां सांगलां ह्या 24 वडीन आमच्या दोळ्या फुडें आतां घडोन येता. आयकता तुमच्या भाव भयणीनो म्हणून जें जेजून आमकां 2000 वर्सां पयलीं बरोवन सांगलेलें तें आपल्या शिसांक सांगतालो पूण त्या वेळार शिसांच्या जिवितांत तें घडोंक ना पूण आमच्या जिवितांत ह्या वेळार घडटा म्हणजे आमची पिणका जावन आसा निमाणी पिणका आनी ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटल्यो म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी खूब पातक आमकां दिश्टी पडटले. जाणा म्हज्या भाव भयणीनो जेजू ह्या 12वी वडीन कितें म्हणटा 12वी वड घालया आमी परतून 12वी वड घालया पूण वर्स नंबर 12 वाचूया परतून बायबलावी परतून वाचूया. आनी कायदो मोडणी वाडटा त्या मापान जायत्यांचो मोग शेलमोडो जातलो. जायत्यांचो मोग शेळमळो जातलो. हाचो अर्थ कितें म्हज्या भाव भयणीनो हाचो अर्थ कितें कित्याक लोकांचो मोग एकदम शेळमळो जाता शेतलो कित्याक बरें हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. आतां हांव ही वस्तू करिना पूण हांव तुमकां सांगता जेन्ना हांव ल्हान आसलो समजा नातालांक बी ओ फेस्तांक बी म्हजो डॅडी म्हापश्यां येतालो आनी फुगोट्यो हाडटालो आनी हांव ल्हान आसतना डाडा बॉम्ब म्हणून आसताले पूण कोणाक याद आहा डाडा बॉम्ब ना. कोण नको तर डाडा बॉम्ब येतालो म्हणजे इलो बॉम्ब कहो इलो बॉक्सान आनी ताका मातसो पेटोवंक उजो लायलो ढूम करून आवाज येतालो मागीर फुगोट्यो आसताल्यो. आतां खूब पाटी म्हजो डॅडी सुमार 15-20 दीस पयलीं नातालांच्या पयलीं हांव फेस्ता दीस आतां फुडल्या म्हयन्यार हांव आस्कोंचे फेस्त आसता सांत कायतानाचें. कसलें फेस्त सांत कायतानाचें तें जावन आसा 7 तारखेर आगोस्ताचें. म्हणटच सुमार 8 दीस 15 दीस पयलीं तो ते फुगोट्यो हाडटालो आनी घरांत दवरतालो. पूण तुमी जाणो ह्या पावसाच्या दिसांनी कितें जाता पावसाच्या दिसांनी खेळटात. आतां सगळे कडेन तें उदक चड म्हणजे एटमॉस्फियर इज फूल ऑफ वेपर मॉइश्चर मॉइश्चर आसता. ह्युमिडिटी वाडटा वय की ना. वय आनी जेन्ना तो ते फुगोट्यो मारूंक वेतालो आतां तो फुगोट्यो काट जालें फुसले कांय चलो नासलें. म्हणटच तो जाणो आसलो की आतां ते फुगोट्यो चड दीस हाडल्यो जाल्यार आनी अश्यो दवरल्यो जाल्यार त्यो अशें जाता म्हणून तो पोत्तून हाडटालो आनी 2 दीस पयलीं तो उज्या कडेन तो दवरतालो म्हणजे मातशें पयस दवरतालो पूण लागीं दवरना फुगोट्यो चड जातल्यो आनी तो कित्याक दवरतालो मातसो तो तें सगळें वारें काडपाक सगळें तें उदक काडपाक आनी जेन्ना तो फुगोट्यो मारूंक लागतलो म्हणून तेन्ना ते फुगोट्यो बरे बारीन आवाज करता फटफट करून समजल्यात तुमी. तेच भाशेन जेन्ना आमी ह्या काळार निमाण्या काळार आमी देवाच्या उतरान रावनान देवाचें उतर पाळिनान आमी फकत धन करतात मातशें इल्लें उतर आयकलें मातशें इगर्जेक गेलें मातशें मीस आयकलें मातशें कितें तेर्स केलो मातशें कितें नोवेन केलें मातशें कितें हांगा तीं कितें केलें पूण बाकीच्या वेळार आमी ह्यो वस्तू आयकता त्यो वस्तू आयकता युट्यूबाचेर वेता फेस्तां करता हें करता तें करता. आमचो मोग आमच्या जेजू कडो कितें जातलो शेतलो. Instead of we being on fire for Christ, we will become very cold. समजल्यात तुम्ही? Are you understanding? Our love for Christ will become cold. हेच उतर आमकां सांगता कित्याक आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तें उतर आमी पाळिना कित्याक आमची सगळी चोत्राय चलता युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर संवसारान कितें चलता हो कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा ह्यो खबरो आमी आयकता त्यो खबरो आतां आमचे काळीज एकदम गोड जाला वी बिकम हार्ड हार्टेड हें सदांच सगळें कोत्ता पूण आमी विसरल्या देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें. So when our focus is lost on the word of God, the standard of God केन्नाच बदलना. The word of God does not change. The standard of God doesn't change. The world has changed. पण आमी आतां संवसारान हा म्हणून आमी संवसाराच्या वस्तून बुडल्या म्हणून आतां आमचो मोग आमच्या जेजूशी कितें जाला
शियाला. देवाचें उतर कितें म्हणटा? जायतांचो मोग शेलमोडो जातलो. इट विल वॅक्स कोल्ड. एका दिसान थंड जावचो ना, एका दिसान तुजो मोग शेलमोडो जावचो ना. तुम्ही जाणो एक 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 वात, एक कॅन्डल, तुम्ही जाणो एक वात तुम्ही चालू करीत जाल्यार आनी ती दवरशात जाल्यार थोड्या वेळान कितें जाता, ती सगळी जो कितें म्हणटा वॅक्स ताजो वॅक्स सगळो पडटा, वय की ना, सायडीक पडटा. And slowly that wax is accumulated on the candle. हे सगळें एकाच बरोबर जायना. जेन्ना ती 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 वात आतां चालू आहा आनी ताचे वॅक्स आतां पडटा, आतां त्या सोकला सगळो वॅक्स आतां एकठांय जाता. तेच भाशेन जेन्ना आमची चोत्राय देवाचेर उतरार आमी सदांकाळ दवरिना, पूण आमी ह्या सगळ्या वस्तूंचेर दवरता. हाणें कितें म्हणलें, ताणें युट्यूबाचेर कितें म्हणलें, ताणें फेसबुकाचेर कितें म्हणलें, ताणें सोशल मिडियार कितें सांगलें, त्या मिनिस्टरान कितें सांगलें, न्यूजपेपर वाचलें, हांगा कितें चलता, मोदी कितें म्हणटा, लोडी कितें म्हणटा, सगळ्या वस्तूंचेर आमची चोत्राय येता. आतां आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर कमी जाता आनी आतां आमची चोत्राय चड करून ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर जाता. आनी आतां आमचो मोग आमच्या जेजू कडसून शेलमोडो जाता. आनी हो शेलमोडो मोग जावपाक नाका म्हणून आमी शेवपाक नाका म्हणून वी डोंट वॉन्ट टू गेट स्टेल, वी डोंट वॉन्ट टू गेट कोल्ड. आमी आतां ह्या संवसाराच्या वस्तूचेर आमी सोडून देखून म्हज्या भावणीनो हांव तुमकां कित्याक शिकयता, कित्याक हांवें हो फोन घेतला म्हणून. हांवें पळयलां म्हज्या जिवितांत कितें जातालें तें हांव शिकयतां. पूण जेन्ना हांव पळयतां ह्या स्मार्टफोनाचेर आनी ह्या फोनाचेर हांव जेन्ना ही म्हजी चोत्राय सोडटा, तेन्ना कितें जाता, माय फोकस नाव is more on Christ, on his word. That is why I took a concrete decision to buy this phone and to be in touch with this phone. तुम्ही सोजमतां कितें सांगता तें हांव तुमकां प्रॅक्टिकली सांगता. हांव तुमकां हांगा कितें शिकोवन दिवंक सोदिना की आमी अशें करूंक जाय. म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें, वॉट हॅपन प्रॅक्टिकली, वॉट प्रॅक्टिकल स्टेप्स आय टूक, हें तुमकां सांगूंक सोदता. कित्याक तुमी म्हणशात, ब्रादर हांव फोनाचेर केन्नाच वचना, म्हाका संवय ना फोनाचेर. जायत, पूण तूं वेताय तेन्ना खूब वस्तू तूं आयकताय. जायत तूं 5-5 मिनटांनी 2-2 वरांनी पडना, पूण जेन्ना तूं येताय 15 मिनटां, 30 मिनटां, 1 वर, हाणें कितें म्हणलें ह्या युट्यूबार, आनी जेन्ना हांव तें पळयता, आतां म्हाका त्या देवाच्या उतरान रिगून रावपाक, तें उतर पाडपाक एकदम आवड जाता. आनी आतां म्हजो मोग म्हज्या जेजूशी शोल्मेता. फुडले फावटी आमी जेन्ना येतकूच हाचेर आमी फुडें वेतले. हांव कित्याक फकत युट्यूब आनी फेसबूक आनी सोशल मिडियानूय खूब वस्तू आहात ज्यो आमचो मोग शेलमोडो करतात. ताजे विशीं आमी शिकपाक फुडले फावटी आमी शिकोया. ओके, प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. Thank you, थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. कोणाक कितें आहा म्हणपाचें, शेअर करूंक वो विचारपाचें? बरें, मागणें करया ब्रदर न्हू. जेजू कार. सर्गींच्या बापा, दिनवास ह्या तुज्या उतरा पासत जें दर बुधवाराक तूं आमकां फावो करताय. तुजें उतर एकदम गरजेचें आमकां ह्या निमाण्या दिसांनी, कित्याक तुज्या उतरा वरवींच आमी तुका मानतात असलें जिवीत जिवंक पावतले. तुजें उतर आमकां शिकयता आमचे कुडीचे वंदावण्यो कुशीन दवरून पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तीन चलूंक दर एका वेळार, दर एक दीस आमकां एक संदी कशी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तीन चलूंक न्हय आमच्या कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे आमचो मोग तुजे ताई वाडोवंक दी, न्हय शेलमोडो जावंक दी. आनी आमी आमचो मोग तुजे सवें दाखोवंक येता आमच्या कोरण्यांनी तुज्या उतराक पाळो दिवन. तर तुजी कृपा दी आमकां दोनया एक पवित्र जिवीत जिवंक, आत्म्यान, कुडीन आनी मनान पवित्र रावंक
तुझ्या दुसऱ्या येण्यापर्यंत. हे मागणें हांव कोत्तां जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन.